the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 दोर्मदूतांचो इतिहास आवेस्वोर 3 वळी 19 आमकां अशें मेळटा. म्हणटोच जिवीत बदलून तुमी देवा सोर्शी परतून येयात. हे पोरी तुमच्या पातकांचें बोगसणें तुमकां मेळटलें. ह्या प्राचीत काळांत जेजू आमकां आमच्यो वायट कोरण्यो सोडून जिवीत बदलूंक आपयता. तर ह्या वेळार आमी गीत गावया, बोदोल काळीज म्हजें. सगळे आमचे हात उक्ते दवरया. Tumoso kumar, tumoso kumar, hauti mati, odun god maka, es mata sumia, Kurma kanawo, bodol karis moje, zauk tuji serko, Hallelujah, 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 hallelujah. Lord, change my heart, my soul. I surrender everything. I surrender to you, Lord. You are my mind, my soul. My shik babar, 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 shinera, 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 shinera. Hare shinera, all humanity, all you pour upon you, send your Holy Spirit, change. Praise the Lord. Praise Praise the the Lord. Lord. Hallelujah. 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 फिलिप कारांचे चिटींत आवेस्वोर 2 वळी 9 ते 11 आमकां अशें मेळटा. देखूनच देवान ताका उंच स्वर्गार उबान व्हेलो आनी नांव ताका दिलें, सगल्या नांवां व्होन व्हरतें. म्हणून आतां सोर रोचना स्वर्गार, पृथ्वेर, पाताळांत जेजूच्या नांवा मुखार साश्टांगी वंदन करूं आनी जेजू क्रिस्त सोमी म्हूण पोरगोट करून सगल्यो जिबो उमाळ्यान देवा बापाक
मोहिमा दिवो. तर ह्या वेळार जेजूक वाकणच्याक आमी गीत गावया. कौन है, कौन है. जय जयकार, तो करो जय जयकार, तो करो जय जयकार, तो करो जय जयकार. कौन है राजाओं का राजा, कौन है दुनिया का बादशाह. कौन है राजाओं का राजा, कौन है दुनिया का बादशाह. यीशु है उसका नाम, यीशु है उसका नाम. तो करो जय जयकार, तो करो जय जयकार, तो करो जय जयकार, तो करो जय जयकार. पानी पे चलता है, पीर को खिलाता है. पानी पे चलता है, पीर को खिलाता है. यीशु भी डरता है के नाम से, शैतान भी डरता है यीशु के नाम से. कौन है राजाओं का राजा, कौन है दुनिया का बादशाह. कौन है राजाओं का राजा, कौन है दुनिया का बादशाह. यीशु है उसका नाम, यीशु है उसका नाम. तो करो जय जयकार, तो करो जय जयकार, तो करो जय जयकार, तो करो जय जयकार. क्रूस को उठाया है, मौत को हराया है. क्रूस को उठाया है, मौत को हराया है. अनुग्रह से उसे हमें उधार लगाया है. अनुग्रह से उसने हमें उधार लगाया है. कौन है राजा का राजा, कौन है दुनिया का बादशाह. कौन है राजा का राजा, कौन है दुनिया का बादशाह. यीशु है उसका नाम, यीशु है उसका नाम. तो करो जय जयकार, तो करो जय जयकार, तो करो जय जयकार, तो करो जय जयकार. उत्पत्तीचें पुस्तक 3 वरांनी पयले वळेनी हांव वाचूंक सुरवात करता. 24 देवान रोसलोल्या सगळ्या रानवटी जनावरां मदें सोरोप चड शिडूक आसलो. ताणें बायलेक म्हणलें, बागेंतल्या सगळ्या झाडांचीं फळां खायनाकात म्हूण देवान तुमकां सांगलां तें खरें. बायलेन जबाब दिलो, बागेंतल्या रुखां मदें एक रूख आसा, ताचे फळां विशीं देवान सांगलां. तुमी मरणाक सांपडना जावंक त्या रुखाचें फळ खायनाकात, न्हय म्हूण ताका हात पर्यंत लायनाकात. तेन्ना सर्पान बायलेक जबाब दिलो, हें खरें न्हय, तुमी मरची नात. ज्या दिसाक तुमी तें खाशात
त्या दिसाक तुमचे दोळे उगडटले आनी वायट बरें वळखूंक आपणा भाशेन जातोल्यात म्हूण देव बरो जाणा. म्हणटच त्या रुखाचें फळ खावंक रुचीक आनी पळोवंक सोबीत आनी जाणवाय जोडून घेवंक भुलोवपी अशें बायलेक दिसलें देखून तिणें तें फळ काडलें. पोतून वाचता. म्हणटच त्या रुखाचें फळ खावंक रुचीक आनी पळोवंक सोबीत जाणवाय जोडून घेवंक भुलोवपी. हांव पोतून ह्या उतरांचेर एक भाशेन पेज घातला, कित्याक ह्या उतरांक आमकां आतां वाचलां ते वळीक आमकां चड गरज आसा स्टडी करूंक आतां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आनी वळ तुमकां बायहार्ट जावंक जाय, देखोर जावंक जाय. मुश फाटलें मातशें म्हणटली. म्हणटच त्या रुखाचें फळ खावंक रुचीक पळोवंक सोबीत आनी जाणवाय जोडून घेवंक भुलोवपी. म्हणटच त्या रुखाचें फळ खावंक रुचीक पळोवंक सोबीत आनी जाणवाय जोडून घेवंक भुलोवपी. अशें बायलेक दिसलें देखून तिणें तें फळ काडलें आनी केलें आनी आपल्या घोवाकूय दिलें आनी ताणें तें केलें. तेन्ना तांचे दोगांयचे दोळे उक्ते जाले आनी आपूण वेगळीं आसात म्हूण तांकां घोमलें. त्या पासत तांणी आंजिराचें झाडांचीं पानां शिंवलीं आनी भेंडाक बांदूंक पेंकटाक रुमाल केले. देवाचें उतर हें. मुकोड दोनिया आमची काळजा घेवन तुज्या पुताची उगोड दोनिया आमची काळजा घेवन तुज्या दोळे बंद करुया. भाव वाचतात तांच्या सांगाताक आमी गीत. ब्रदर प्लीज सिंग दीस फॉर अस प्लीज. गोड दोनिया आमची काळजा घेवन तुज्या पुताची गोड दोनिया आमची काळजा घेवन तुज्या Hallelujah, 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 hallelujah. Come on, people of God, my choir members, please praise God. Touch your heart, your mind, and your word may enter in our heart, our soul, our mind, our wickedness. Praise Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. देवाच्या उतरान उत्पत्तीच्या ग्रंथांत 2:26-27 वळींनी मेळटली. देवान मनशाक आपल्या सारक्याचो आनीक सुरोपायेचो रचलो. God created man in his image and likeness. Now what is the image and likeness of God? देवान मनशाक आपल्या सारक्याचो, आपल्या रूपकाराचो, आपल्या रुपण्याचो, आपल्या भाशेचो, आपल्या सैमाचो, अरंबाक जो मनीस मातयेचो घडलोलो ताका ताणें आपल्या भाशेन रचलो. म्हणजे मनीस सारको देवा भाशेन आसलो, पवित्र आसलो, पातोक नाशिल्लें, भोव पदवेदार जावन आसलो आनी इतलो तो देवाची महिमा परगट करतालो. कित्याक देवाचें उतर सांगता मॅन इज अ
ग्लोरी ऑफ गॉड म्हणजे मनीस देवाचीच मोहीम जावन आसा. देवाचे मोहिमे पासतूच मनशाक रचलेलो. एक देव तेग जोण कितें वन गॉड 3 persons. से दॅट एक देव तेग जोण बाप पूत पवित्र. One man having 3 parts. एक मनीस 3 भागांनी आसा. हिंगात बसले हांवें तितलींक एक मनीस पूण 3 भाग आहाय तेका. Man is a spirit. Say that. Has a soul. Lives in his body. मनीस एक आत्मो आसा ताका प्राण रावता ताचे कुडींत. समजत हांव कितें उलयता ती. देव जे भाशेन तेग जोणांनी आहा एक देव ते 3 persons आहाय ते भाशेन मनशाकूय बी 3 भागांनी आसाय. एक आत्मीक भाग आहा तेका आनी मागीर एक मन म्हणटा तो भाग आहा तेका. तो जीव प्राण तेका आमी मन म्हणटाय. जो तेणें ओडो घालून ताच्या नाकांच्या पुड्यांनी श्वास मुकलोलो तो एक भाग त्या मनशाचो आनी कूड एक भाग त्या मनशाचो. प्रेज द लॉर्ड. आनी जेन्ना ह्या मनशाक तेणें आपल्याच्या श्वासान रचलेलो म्हणजे देवा भितर तें जिवीत आसलें. हांव उलयता ती भाशा समजता सगळ्यांक समजता. बिकॉज ब्रदर्स वी हॅव टू अंडरस्टँड what is my identity in Christ. Who am I in Christ? आदलो तेंप कसो उरोंक जायना आतां. जे आमचे शेपाय शेमाय जे जियेले ते आमी काडून उडोवंक सोदता. आनी आतां एक नवी जे पवित्र पुस्तक जे तांकां धांपून उरलें पूण आतां कोण तरी ह्या काळांत ते आमकां शिकयता. आनी आतां आमी देंवसाराचेर फोट मारूंक वयता आनी ताका आमी भायर उडोवंक वयता. कित्याक जितलें जितलें पवित्र पुस्तकांचो म्हाका अर्थ समजता तितलें तो म्हज्या जिवितांतलो भायर पडत रावता. The more you know and understand the word of God, the Satan is going away from your life. Praise the Lord. देखून जाता तितलें देवाचें उतर शिकोवंक ताचो अर्थ घेवंक तुमी प्रयत्न करात. कित्याक शैतान आपुणूच तुमच्या जिवितांतलो भायर पडटलो. ताका प्लेस उरची ना. कित्याक हिंगा प्लेस आतां ताका दिल्या ती आतां हेका तूं दिता. कोण भायर पडटलो? शैतान भायर पडटलो. हालेलुया. खुशाल आसात की ना? प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आतां देवान फादरान घोडे तो पाठ एक्सप्लेन केला आसतलो. कितकून देवान मनशाक रचलेलो कितकून कसलो आसलेलो कसो पदवी तेका आसली तो बागाक हात लायना. पूण म्हाका सांगलां कोण भाशेन आमी पातकाचेर जैत व्हरूंक जाता. तुमकां दिसता पातकाचेर जैत व्हरूंक जाता म्हणून दिसता तुमकां? थँक्यू व्हेरी मच. हालेलुया. तुमको जाल ना जाल्यार पासून ओय म्हूण सांगाय आनी तेजेर एक किक मारे. प्रेज द लॉर्ड. किक म्हळ्यार कळटा तुमकां? तुमी ओय म्हणाय देवाच्या उतरान पातकांतली मनशांनी भायर सरोंक जात. तूं ओय म्हणटा न्हू तेन्ना तेगे एक फोट मारल्या भाशेन पडटा देंवसराचेर. हालेलुया. तूं ओय जाता हें चिंतून घे. कितें ओय I can do it. What it is? I can overcome. I can do it. अशें म्हणटा तेन्ना तेजेर एक फोट पडटली. प्रेज द लॉर्ड. पयलो मनशाक कितें रचलेलो कात रचलेलो तें तुमी सगळ्यांक जाणाय. आतां पातक कितकून एंटर जाता. आतां पातकाचेर जैत वता जाल्यार तुमगे घोर आहा. कोण नोळ्या घोरां रावताय कोण टॅरसी घोरां रावताय कोण बारीक घोरां रावताय. प्रेज द लॉर्ड. केन्नाय तुमी तुमगेली घोराची देरां उदकी दवरून झोनेल उदकी दवरून पणजे मडगांव शॉपिंगा वयताय? ना, वचपाची न्हय. कित्याक देर बंद केल्या शिवाय 7 पाटी उदकास येतलो. आगो बाये चोय चाय केली जाल्यार जनेल हाटली त्यार उदकी आहल्या चोय जनेल बंद केलें मगो. अशें करून कितें आमी पोतपोती जाताय? कित्याक आमकां भिरांत आहा चोरीत आनी आमगे घर चोरून व्हरत आनी हांवें तें सगळें काबार करीत म्हूण. सो घराची सुरक्षा सांबाळूंक जाय म्हूण
घर राखण करपाक जाय म्हूण आनी कोणा चोराक भितर वचपाक जायना देखून आमी घर थालें आनी बरें बंद करून येताय. प्रेज द लॉर्ड. समज तुमगे घरांक हुंच्यान एक बुराक आहा वो हुंच्यान देर जोरी मातशी ओस्कोत फ्राक जालो आहा अशें म्हूण त्या चोराक जोरी कळना वो जाण जाल्यार तो चोर तेच वाटेन त्या घरान भितर सोदता जे सायडीन त्या घराचें देर वो ते नवळे वो तो पाटोसाक हुंच्यान येवपा जातोलें ते सायडी चोर खूंय येतलो भितर येतलो की ना. तेच भाशेन आमचे हे कुडींत ह्या आत्म्यांत ह्या मनांत तशेंच बी जालां. जे भाशेन घर खूंय वचकोत आहा देर कोणागे वचकोत मेळना कोणागे फाटल्यान सारकी फीड गायलो ना ओड पाटुसा वयल्यान हुंच्यान येवपा जाता ते भाशेन आमची बी गोत सयतान स्टाडी कोता. हेज कानांतल्यान भितर वचपा जाता हेज दोळ्यांतल्यान भितर वचपा जाता हेज नाकांतल्यान हांव भितर वयतलो हेज हातांतल्यान भितर वयतलो हेज हांव तोंडांतल्यान भितर वयतलो. हालेलुया म्हूण कितें समजता हांव कितें उलयता तुमकां. जे भशेन चोर घरान एंट्री मारूंक सोदिता तेश करून देवसार आनी देवसारागे मेळे आत्मे आमचे कुडीन देवागे मंदिरांत एंट्री मारूंक सोदताय. आनी जायते जाणांच्या आमच्या जिवितान आमगे हुंच्यान मातशी बुराक अशाय आमगे जिविताक वस्कोत आहा आमगे जिवीत तें तेणें बरी स्टडी केलें आमच्या आनी तितूंतल्यान तो चोर तो मेळो आत्मो आमच्या जिवितान तेणें एंट्री मारल्या. प्रेज द लॉर्ड. आतां आदाम आनी एव देवाच्या रुपकाराची म्हणजे दे वर क्रिएटेड स्पिरीट बिंग्स आत्म्यार आसलो तांकां रॅशनल बिंग्स म्हळ्यार तांकां इंटेलिजन्स आसलोलें. They were social beings. They are being with dominion and power. They are eternal beings. म्हळ्यार तांकां सासनाक जिवी उत्ताय तेसो बिंग्स रोसना रोसलोली तांकां पदवी दिल्ली आख्खे हे रोसनेचेर वाऱ्याचेर मोडांचेर दोरयांचेर जनवारांचेर सगळ्यांचेर देवान तांकां पदवी दिवन पदवेदार रोसलोली. हें सगळें तो सैतान जाण आसलो. प्रेज द लॉर्ड. तुमी अशें म्हणटाय न्हू मोव मेळटा थिंगा म्हणटाय कितें आतां तो सैतान रावता कोणा बोले मोव मेळटलें आनी ती फोणपाक तो कितें कोतो आतां चिंतलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. जमिल्ल्या भाशेन येता वो आमी स्टडी कोताय आतां ही स्टडी गरजेची न्ही. प्रेज गॉड. आनी पासून जायते ओपारी आहाय आदल्यान गेलो गोरचो बेदी आनी बायलो गोरचो कितें आसता बेजी आसता आनी चोर कोण येता म्हणल्यार तेंगे घराको कितें जाता केदो कितें कोत्ताय ती केदो भायर सोदताय भितर वयता कोण एकलो चोराक इन्फॉर्मेशन दिता आतां ती भायर गेली रे यो बेगीन यो हाटली दारांतली यो गेली. सो कोण एकलो घरचो बेजी आसता आनी बायलो चोरूं आसता. हालेलुया. हे आमचें जिवीत चोरूंक आनी आमचें जिवीत रस्त्यार पडोंक आतां बायली कोण नाय म्हण हांवूच आहा तो जबाबदार त्या जिविताक चोराक भितर घेवपाक. आनी कोणान चोराक भितर घेवंक जाता म्हज्या जिवितान. तुगेले ह्या भुरग्यांच्या तुमच्या जिवितान चोराक आनी कोणेच भितर घेवंक जाता वो तुमीच ताका भितर येवकार दिवपाक जाता. सगळी ओगी अशी रावली म्हणून कितें प्रॉब्लेम जाता तुमकां. चोराक एंट्री आपल्याच्या आमच्या जिवितान कोणे दिल्या एंट्री ताका येत्राद ताका भितर कोण गेलो आहा आमीच म्हणजे आमीच आमकां चोरून दिलें ताका हें आमकां खबर ना. आतां पवित्र पुस्तक सांगतलें आमी ताका कितको चोरून दिताय ती आमी कितको मारून दिताय ती आमी कितको इबाड करून दिताय ती आनी मागीर घालप ताका लागोन एश जालें एका लागोन एश जालें. पूण हांवेंच चोराक म्हाका भितर मारूंक भितर आपयला. पूण आयज हें देवागे उतर आयकोन तुका कळटलें ह्या चोराचेर तूं केसो फोंट मात तें चोय लास्टाक. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. चोर जाय तुमकां हो चोर जायो नाका तो कित्याक नाका आमकां नाट्टा सोयता नाट्टा कोटी चिंतना उपजोयता फोटी मारूंक शिकयता नाट्टा सोयता नाट्टा कोटी चिंतना उपजोयता फोटी मारूंक शिकयता. प्रेज द लॉर्ड.
फोटी मारूंक शिकयता देव देंवसारू, झगडो शिकयता देव देंवसारू, नसाय करूंक शिकयता देव देंवसारू. नसाय नुस्तीं कोताय, तुमगे घराक बोकडी आहाय त्यो नसाय कोताय, कोणागे रेड आहायत त्या नसाय कोताय. ह्यो नसायो, झोगडी, घाळयो, ते दुकरां आहाय ती मारताय गाडयो. गाळी कोण मारताय? Praise the Lord. I'm so happy, brother. You're confessing before God. तो मानून घेता की आमपण तें कोत म्हूण आनी तेदना देव आमकां बक्षिता. Praise the Lord. हिंगा नींग दाखलोलें कांय ना, सगळें उक्ती जाता म्हणटा पवित्र पुस्तक. कोणाचे भितर दाखोवन कांय उरपाचें. आतां प्रोसेस स्टार्ट करुया. मुळावो खंयचेय पातक जरी तुमगेले मुगे जिवितांत काडपाक जाय, नोंदणी जरी घरा कडेन वो शेतांत वो तुमगे देरान आंगणांत जरी नोंदणी येता आनी तेका जरी बिश्टें तें ग्रास काटींग कोत्तें मशीन माल म्हणटा पोत्तून येता, तो चोरो पोत्तून जाता. ग्रास काटर गेलो आनी काट केलें, पोत्तून जाता तो चोरो. ह्या म्हयन्याक मारलो, आफ्टर 1 month तो चोरो पोत्तून जातलो. हे तो चोरो कित्याक पोत्तून येता? तेका मूळ आसा. प्रेज द लॉर्ड. देखून आमी आतां सोदून काडपाक जाय पोत्तून पोत्तून तेच भाशेन म्हजें तोंड कित्याक ओग रावना. हांव वयता जिबे घास मातो म्हूण पोत्तून पोत्तून म्हाका कित्याक जाता? कित्याक हांवें वयल्या वयर ग्रास काट केला पूण भितर तेजें कितें आहा? हालेलुया. हें मूळ आमी देवाच्या उतरान तेका सारकें मान उडोवपाक जाय. प्रेज द लॉर्ड. केशें भिवपाक गरज ना. आनी जेन्ना जेन्ना तुका हे वस्तू घडटाय न्हू तितून लायफाक सारको एक चाम येसा, एक सारकें एक खुशाल बरी जिवीत जाता. प्रेज द लॉर्ड. बागींत आतां सैतान पयलो संवसारार आसलोलो ओ स्वर्गार आसलो? तो सैतान लुसिफर म्हणटा तो हे एंजल तें. हालेलुया. इजायास प्रभाताचें पुस्तक जरी काडीत जाल्यार तो खूंय आसलो तो तुमकां सारकें बरयलां थिंगा. इजायास 14:12-15 काड, इजिकेल 28:14-17 काड आनी थिंगा तेजी सारकी म्हायती दिल्या तो खूंय आसलो तो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आयज आमगे वाचीत तो बाब खूंय आहा तरी. प्रेज द लॉर्ड. आसा रे तुगे मायक बी खूंय आहा रे. हालेलुया. आज काड ओपन कर वाचून शिकोय आमकां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. व्हेरी नायस. हांव तरी बसून भाव रेडी जाता म्हळ्यार हांव वाचता स्क्रिप्चर, मागीर तो वाचतलो तुमकां. आमी इजिकेल 38 वयता. या इजिकेल 38:14-17 वाचता. बरें करून आतां हे देंवचारा विशीं देंवचार खूंय पवित्र पुस्तकान तेजे विशीं बरयलो आहा तें आतां तुमकां देव सांगता. आनी यूथ तरी मातशें मनान दवरया. वी आर ओपन नाव. इजिकेल 38:14 ओपन केला. से दॅट इजिकेल 38. से दॅट इजिकेल 38. Ezekiel 38 verses verses 14-17. 14-17. हिंगा आमकां लुसिफेराची देंवचाराची कितें मेळटली आतां खबर मेळटली. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आनी हांव जेन्ना तुमी अशें करून आतां जाण जातलें न्हू खंयचे लायन खूंय आहा तेन्ना तुमकां तुमगे फ्रेंडा मदें जेन्ना वयताय तेन्ना न्हू हितू सारकें व्हडपण बगोता जापकून तुमकां स्क्रिप्चर सांगताय आनी एक्सप्लेन करूंक लायताय आनी मागीर पवित्र आत्मा स्टार्ट करता मागीर सगळें थिंगा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. Hallelujah. सो आतां इजिकेल 38 हांव 14 वाचूंक सुरवात करता. म्हणटूच मनशाच्या पुताक संदेश दी आनी गोगाक अशें सांग, सर्वेस्पोर देव म्हणटा म्हजी पोरजां इस्रायल सुरक्षीतपणी जियेता आसतना तूं भायर सरून येवजिताय म्हूण खरें न्हय. जस्ट 1 minute. 28. Ezekiel 28 it is, sorry. Ezekiel 28, 14-17. It's 28, please. Vasta.
विस्तारलोल्या पाकोट्यांचो हांवें तुका एक जिवो राखणो केलो. म्हणजे हो लुसिफर देवदूत आसलो स्वर्गीच्या राज्यांत. आनी जे भाशेन हे आमगेले भाव आमगे यूथ आमकां कॉयरांत सिंगींग कोत्ताय, म्युजीक वाजताय, हो म्युजीक मिनिस्ट्रीचो देवाक वाखाणणी करपाचो दूत आसलो स्वर्गीच्या. देवान ताका म्युजीक मिनिस्ट्री दिल्ली वाखाणणी करपाक देवाची स्वर्गीच्या राज्यांत. लुसिफर वॉज इन चार्ज ऑफ गॉड्स म्युजीक मिनिस्ट्री, वर्शिपींग गॉड इन हेवन. समजतलें न्हू? देखून जो कोण वर्शीप करता न्ही, वर्शीप म्हणजे हे भाशेन वर्शिपान आदार दिताय, तांकां स्पेशली गूण आसताय, तांकां स्पेशल क्वॉलिटीज आसताय तांकां. आनी देव तांकां आवयच्या कुस्म्यान आसतना आनी मागीर ते फायंड आवट कोत्ता तेन्ना कोण फादरा वयल्यान तांकां आपयता तेन्ना तांकां स्पेशल तांकां इक्वीप केलो आसताय. म्हणल्यार तांकां नेटयलो आसताय, सजयलो आसताय. हेणी आतां कोयर आहाय तेणी आयज हें उडगास दवरचें. आपल्याक हे म्युजीक मिनिस्ट्रींत मनशांनी विसरून काडनाय, पूण कोण विसरून काडल्याय? देवान आमकां विसरून काडल्याय. जे भाशेन तो राखण बडवो, तो देवदूत स्वर्गीच्या राज्यान देवाक वर्शीप करतालो, त्याच दर्जार संवसारांत हुसन्ना हुसन्ना पवित्र पवित्र ह्या वर्गांत ह्या भुरग्याक विसरून काडल्यात. म्हूण देवाक तांचे पासत क्लॅप करात. Music is not an ordinary ministry. They are chosen by God, and you all are blessed with the qualities of heaven. Heavenly qualities तांचे बरोबर दिल्यात तांकां. गुरेक तांची आतां सुरवात जाल्या ह्या वर्सांक वा 2 वर्सां हांगासर. हांव नकळो कितलो तें चालू जालां, पूण सकाळ सकाळ ह्या भुरग्या ह्या म्युजिकान आनी वाचपांत मुखार वयतले, आराधनांत मुखार वयतले, तेन्ना तांचेर भितर जी सुपरनॅचरल गिफ्ट आसतात, स्वयंबा व्हडते सर्गीची देणी आसतात, ती उत्पन्न जातली. आनी ते म्युजिकांतल्यान मेळो आत्मो धांवन पडटलो. कित्याक सावलूचेर मेळो आत्मो येयल्लो तेन्ना विणो वाजतात, म्युजीक वाजतात, आनीक तो मेळो आत्मो पळोवन धांवता. अरे मेळो आत्मो पळोवन धांवता. देवाक महिमा ना तुमगेली? हालेलुया. Hallelujah. मातशें कितेंच म्हणनाकाय तांकां, थोडो टायम दियाय तांकां. प्रेज द लॉर्ड. त्या उपरांत तुमी पळयतले कितें त्या म्युजिकांतल्यान आनी कितें त्या ताळ्यांतल्यान भायर सरता. आनी खंयच्या सोयतानान त्या म्युजिका बोगलेक, त्या देवांच्या थाळ्या बोगलेक उबो रावपाक जावपाचो ना. The voice what they sing is not their own voice, but it is the voice of the Holy Spirit. The Holy Spirit is using your vocal cords to praise God. The Holy Spirit is moving your fingers to praise God. Hallelujah. Hallelujah. समजोशाय ते हिंगा वाजताय आनी भायर वचून ब्रदरान तांकां बरें बरें तांकां फुलोयले पस्कोट्या भाशेन. आय नथींग हॅव टू डू वीथ दॅट. म्हाका कांयच फुलोवपाचें कारणूच ना तांकां. देव जें कितें सांगूंक लायता आनी तेच जरी ते मानून घेतात जाल्यार तें तेंचेंच जालें ब्लेसिंग्स. हालेलुया. Hallelujah. विस्तारलोल्या पाकवट्यांचो हांवें ताका एक जिवो राखणो केलो. देवाच्या पवित्र पर्वतार तांबड्या तूं आसलोय. आतां हो खंय आसलो? लुसिफर खंय आसलो? देवाच्या पवित्र पर्वतार तो आसलो. हालेलुया. Hallelujah. तांबड्या जोळट्या कोळशांचेर तूं तकली वयर काडून भोंवतालोय. म्हणजे तांबड्या जोळट्या कोळशांचेर उज्याच्या तो लुसिफर म्हणजे तो देवदूत आसलो तेन्ना, देंवचार मागीर जातलो तेन्ना तो कोळशांचे वयर तो चलतालो. म्हणजे इतली खोर ताका पदवी दिल्ली देवान. हालेलुया. जे कोण म्युजीक मिनिस्ट्रींत आसत, गायतात, ते कसले संकश्टांचे कोळशांचेर चलतले म्हूण देवाचें उतर सांगता. आर यू बिलिव्हिंग माय ब्रदर्स हू आर प्लेइंग नाव देर? आर यू बिलिव्हिंग दीस? वा सिंगींग, तुमी जे सिंगींग करतात, वाचतात, तुमी कोळशांचेर म्हळ्यार डिफिकल्टीसांचेर आनी व्हडल्या व्हडल्या दोंगरांचेर तुमी चलतल्यात म्हूण सांगता देवाचें उतर. प्रेज द लॉर्ड. दॅट्स वाय गॉड हॅज चोजन यू. जायत्यो डिफिकल्टीज येतले व्हड्यांतुले जे दुसरे भुरगे लोक तुमी आनी तितू भितर सरले ते फादरा बरोबरी तेय जाले तेंचे बरोबर पाद्री. हें सगळें देव सारकें काम आसतलें. हालेलुया. पूण जे दिसाक तुमी
वयर पावतले आनी ते देवागे खोशेन भितर सरतले आनी तुमी जिवीत तें पोर जळटलें तेन्ना तसो लोक म्हणटलो शे ते खंय आसले आनी ते आतां खंय पावले. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. तांबड्या कोळशांचेर तुमी चलतले. तुजें खोटेपण पयलें फावटी उजवाडाक येसोर तुज्या जल्मा दिसाक तुजी चाल चुकी विणेंत आसली. वेपार धंद्याचेरूच उरलें तुजें मन आनी हाचे पासत तूं जबरदस्ती आनी पातक करूंक पावलोय. वेपार धंद्याचेरूच उरलें तुजें मन. वेपार धंद्याचेरूच उरलें तुजें मन. न्हिदत आसतना रातीची 10 11 ओ 9 न्हिदत आसतना देवाचें मन आसता वो त्या धंद्याचें मन आसता. आतां आमी रातीची 10 11 न्हिदतलीं तेदोना मन कित्याच्या दोन न्हिदताय देवाचेर. वो सकाळ फुडें म्हाका उठोन बस दवरूंक जाय. सकाळ फुडें म्हाका मडगांव पावपा जाय हें मन आसता. पळय पुस्तक सांगता धंद्याचेरूच तुजें मन लायलें तुवें आनी तूं पातक करूंक पावलोय. अशें करून कोणूय कोत्ता बी हिंगा ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांवें तुका देखून हाचेच पासत तूं जबरदस्तीन पातक करूंक देखून देवाच्या पर्वतांत थावन हांवें तुका शेवटून उडोवलोय आनी तूं विस्तारलोल्या पाकोट्याच्या राखण्या कोळशा मदें नाटक केलोय. प्रेज द लॉर्ड. Lord. सांगूंक सोदता की वेळ येयलो आनी हिंगा इसायास प्रभाताच्या पुस्तकांत हांव तें पयलें सांगतालो थिंगा ते 14:12 तो सगळें वाचूंक वचना. 14:12 वाचूंक वचना. एक दिसाच्या नोखेत्रा हांवें आतां इसायास काडला बाबा 14:12 वाचूंक स्टार्ट केलां. एक दिसाच्या नोखेत्रा फांत्याच्या पुता कसो म्हूण मळबा वेलो शॉटोन पडलो रे तूं. जो देवाच्या पर्वतार आसलो देखून हे भुरगे मागीर कोयराक गीत गाताय. देवाच्या दोंगरार चडुया ताच्या मंदिरान जमुया देवाच्या दोंगरार सोडुया. हालेलुया. वो देवाच्या दोंगरार सर्गीच्या राजान देवा मुखार आसलो पूण आनी देवान ताका नांव दिल्लें लुसिफेराक फांत्याचें नोखेत्र. द मॉर्निंग स्टार म्हणलो ताका. हालेलुया. Hallelujah. आतां जायतो ह्या भुरग्यांक उलयला देव उलयला तांकां तुमी पूत मोगाचे बेसवांनी बोल्लोले हे भाशेन देव ताची तोखणाय करतालो सर्गीच्या राज्यान आनी ताका नांव दिल्लें फांत्या पाराचें नोखेत्र म्हूण. हालेलुया. आतां सांगता कसो म्हूण मळबा वेलो शेवटून पडलो रे तूं. कसो म्हूण तूं स्वर्गार्थान खाला तुका आपटिलो रे. तूं राष्ट्रांक तुजे काल चेपून दवरतालोय तर कसो म्हूण तूं धरणीर शेवटून उडयलोय. तुज्याच मनांत तूं अशें म्हणटालोय हांव मळबा पर्यंत चडटलो देवाच्या नोखेत्रां परस अदीक उंच म्हजें शिवासन बांदतलो उबारतलो. उत्तरे पेल्यान सोबेच्या पर्वतार हांव बसतलो. खुपां वयर हांव सोडून वेतलो. भोव व्हडत्या देवा सारको हांव जातलो. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. देवाचें उतर आमकां सांगता मातयेवाचें शिवर्तमान 15व्या वर्सभर 19 वड मातशें वाचता. हालेलुया. बाबा काडलें जाल्यार वाच. हालेलुया. 15-19 वडेन वाच. तर काळजांत तावन भायर सरतात वायट येवजण्यो. कितें काळजांत तान भायर सरतात वायट येवजण्यो. प्राणघात पोजवार पोजडपण चोरयो लोटीक घोवायो निंदा. मनशांक मेळयतात ती हिंस पूण हात धुयनासतना जेवल्यार मनशां मेळी जायनात. तर काळजांतान तोंडांतल्यान कितें भितर वयता त्या मनशाक मेळयना. उडकास तर जें कितें आमी खाताय जेयताय तें आमकां मेळयना. तें भितर वयता तें जिरोण जाता आनी तें भायर पडटा. देखून जेजू सांगता काळजांतल्यान जें कितें भायर सरता तें मनशाक कितें करता
जेन्ना तुमकां राग येता, जेन्ना तुमकां त्रास जाताय, जेन्ना तुमगे कोण कितें सांगलो आयकना, जेन्ना तुका जाय तें जायना, त्या टायमार तुज्या तोंडांतल्यान कितें तरी भायर येता काय म्हणटा हांव. कितें तरी भायर येता. येयलां केन्ना पूण येयल्लें, एक पाट पळयल्लें. जर अशें म्हणटा तोंडांतल्यान जें भितर वयता तें मनशाक मेळो करिना, पूण काळजांतल्यान तोंडांतल्यान जें भायर येता तें मनशाक मेळो करता. हालेलुया. आनी मनशाक मेळो करता तें कितें? तुज्या काळजांतल्यान भायर सोदतात वायट येवजण्यो. कितें? प्राणघात म्हळ्यार दुसऱ्याचो जीव घेवप, जिवेशी मारपाचें तुजे येवजण्यो. कोणाक जोरी आतां कोणे अकमान कोण लावन घेवचें न्हू आपल्याक. ओ आपल्याक बोट दाखयता, हांव ह्या कोणाक वळखना हांगासर. प्रेज द लॉर्ड. ओ तुमगे जिविताची खबर म्हाका ना. ओ फादरा बोगलेक हांव केन्ना येवन विचारना तो भुरगो केसो, ती बायल केसोली, ती नो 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 नो. पूण एग्जाम्पल दिता. प्राण घातकीपण म्हणल्यार कोण एक काजारी बायल आसता, ती देरेफेंत आनी कोणाच्या मोगान पडटा, तिका तो घोव नाका आनी ती दोगांय तो नवो न्हवरो मेळ्ळा आनी ती बायल येवजण काडटा ताका जिवेशी मारपाक. एका म्हणटात प्राण घातकेपण. प्राणांक जिवेशी मारता आपल्याक सुटका मेळोंक जाय म्हूण. हालेलुया. Hallelujah. ह्यो असल्यो वस्तू मनीस करता तेन्ना ताका त्यो वस्तू मेळयतात. तूं प्राण घेवपाची चिंतना करता, जिवेशी मारपाची चिंतना करता. ओ जेन्ना तुमकां कोणें दुखयल्यां, तुमचें बाट तेणें सोडून वयलां, तुमचे धुवेक तेणें फटयलां, ओ तुमचेर तेणें बोगलांटां घातल्यात, तुमकां लोजयेत घातल्यात, तेन्ना तुज्या तोंडांतल्यान जीं उतरां आयल्यांत तीं प्राण घातकीपणाचीं जाल्यार पळय आतां. म्हणल्यार तूं बेगीन मोर रे. तूं उरनाका, तूं मोरोन तुजें गोठ्ठोन जावं रे. एकाच म्हणटात प्राण घातकेपणाची उतरां. शिराप गायल तो मनीस मेळ जालो, ओ कोण मेळ जालो? मेळ कोण जालो? म्हाका दूख दिलां, म्हाका त्रास केले, मुगे चोन न्हयलां, मुगे भाट खायलां, मुगे चेडवा नांव पिड्यार केलां, काजार जात म्हूण तेणें सोडलां, वय म्हाका दूख दिलां, जाल्यार हांवें उलोवपा न्हू. ब्रदर उलोवपा न्हू. आनी कितें करपाचें? हांवें उलोवपा न्ही. तूं आनी कितें सांगता म्हाका? उलोवपाचें. पयत पुस्तक तेशें उलय म्हूण सांगता. प्राण घातकेपण उलय म्हणटा. आतां क्रिस्ती पोरसाक आनी जेजू भाशेन जावपाक हे सुवातेर येयल्यात की ना आमी? आतां ते भाशेन तोंड बंद करून आनी सोंसणीकायेन पवित्र आत्मो सांगता तें उलयल्यार तुका फायदो आसा. त्या टायमार आतां झूज कोणाचें? देवाचें ओ तूं झुजताय? कोणा खातीर झुजपाचें? झूज कोणाको सोडोवपा जाय? पूण झुजताय कोण? झुजताय कोण? तुका झुजोन जालां? तुका झुजोन तें बाट पोतून हाडूं जालां? ना. देखून आयचे राती सोडून घाल. सरेंडर कर. म्हाका जायना हे गाडी मान. आतां हांव दुसरे वदान ट्राय करता. आनी तो वावरूंक लागतलो, देवदूत वावरूंक लागतले, पवित्र आत्मा वावरूंक लागतलो, देव कोणाक उजार करतलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. Hallelujah. तुमगे जर बाट चोवन येयलां, तुमकां नागोयलें, कोण तुमकां त्रास दिता, गाडी माता पोतून बाट चोवन आयलां, तेदोना तुमकोडे कोर्टांत झुजोंक तुका जायना, तेदोना तूं कोर्टांत वचपाक लागून कितें कोत्ता? तुगे केस कोर्टांत घालपा जाय. कितें करूं जाय आतां? अब्बा हितू बरी मिसता. कोण एकलो पासून कोर्टीन केस गेल ना हिंगाची? आदोगादा काडपाक जायो. हालेलुया. जेन्ना तुमकोडे झुजोंक जायना तेदोना हो पवित्र आत्मो एक आदवो गाद म्हूण दिलो आहा, ते काडला काय कोणाची केन्नाची? हालेलुया म्हूण. हालेलुया म्हूण. आयज हांव काडटोली. आयज म्हाका एक आदवोगाद दिला. तो कोण जावन आसा? तो म्हजो आदवोगाद जावन आसा. हांव तेक काडटोली आयज. हांव तेक सांगतोली केस सगली. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. थोडो तरी आदार जातालो तुमगे प्रश्नांत. आदार जाता तुमकां? ओ मुगे सगळी बोवाळ दिसतात काय म्हणटा हांव.
Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. बरें ते आनी जायत आसतलें आतां हो स्वर्गीय राजांत हो लुसिफेर हो देंवसार लुसिफेर देवाक जी महिमा आसा देवा भाशेन आपण जावपाक सोदता हे मुखार तूं वाचीत जाल्यार आनी अशें म्हणलो आनी ताच्या हून सोर व्हडत्या देवा हून हांव वचोन बसतलो ताचे हून व्हडतो हांव जावपाक सोदिता हालेलुया Hallelujah. देखून पवित्र सभेन कॅटिझम ऑफ द कॅथलीक चर्च आर्टिकल 8 पवित्र सभेचें दोतनीचें पुस्तक कॅटिकिझम ऑफ द कॅथलीक चर्च आर्टिकल 8 हांगासर आमकां थिंगा बरयलां 7 deadly sins कितें बरयलां 7 deadly sins से दॅट 7 deadly sins. सात मरणाक पावयता तसलीं पातकां हजारांनी असतात पूण हांगासर ताणें मुखेल 7 पातकांची आमकां खबर सांगल्या प्रेज द लॉर्ड एक्चुअली दे आर नॉट सिन्स देर आर 7 बॅड हॅबिट्स देर आर 7 बॅड वायसीस सात पाड सोयो मनशा भितर रिंग घेवन आसात ज्यो पातकां उपजयत रावतात देर आर 7 vices, the important 7 vices, every now and then which leads us to sins. आणि आमी हे 7 vices, हे 7 अस्कोता ह्यो 7 आमकां त्रासान घालतात ताजे विशीं आमी चोत्राय दवरपाक जाय आनी गाड करपाक जाय आनी त्या 7 जाणांक आमी राखोंक जाय प्रेज द लॉर्ड ह्या 7 जाणांक राखोत जाल्यार तूं पातकाचे सोयोग वाटावंक जातात तुज्यांनी हालेलुया Hallelujah. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. आनी ह्या 7 जावन आसात इंग्लिशीन वाचता ब्रदर हांव तुमकां इंग्लिशीन वाचता आनी भुरग्यांनी बरें करून द 7 deadly sins what is it 7 deadly sins or 7 bad habits 7 bad vices हे 7 पाड संवयो 7 पाड संवयोंक लागून आमचें जिवीत काबार जावपाक पावलां हे 7 पाड संवयांतल्यान भायर सोल जाल्यार तूं एक भांगार कशें डोक्या तर कशें एक वस्तूर एक दादलो पोरजोळटलो जोगतलो ह्या 7 तुवें कंट्रोल दवरना देखूनच आमचें जिवीत अशें करून वांकडे असो जालां हांवूय बी काळेलो आनी आमी अशें करून काळी जाले उपरांत आमी ओद्दी काळे दिसताय हालेलुया Hallelujah. पण काळ्या पासून मनीस दुखोयल तेदो पासून हांसता तेदोन आतां ओदीक बरो स्मार्ट दिसता हालेलुया Hallelujah. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हे 7 deadly vices हांव वाचता कितें तें हालेलुया Hallelujah. pride envy greed lust gluttony sloth anger children please repeat pride Pride, envy envy, greed greed, lust lust, gluttony gluttony, sloth sloth, anger anger, गर्व God, निर्दुखाई निर्दुखाय, आशा आशा, कुडीची वंदावण कुडीची वंदावण, पोटयो पोटयो, आळसाय आळसाय, राग राग. हे 7 भितरलें तुमकां एक पासून आसतलें बिश्टें सांगाय तुमी ह्या 7 भितरलें एक तरी आसतलें ही 7 वाचलें ती देंवसरागी हातयारां पवित्र आत्म्यागे न्हू ती हालेलुया Hallelujah. म्हणजे हांव सांगो सोदीत देंवसरागी हातयार आहाय काय म्हण तुमकां शूट करपाची पोतून वाचूं हालेलुया Hallelujah. हांव भुरग्यांक पयलें इंग्लिशीन वाचता प्रेज द लॉर्ड The Lord. चिल्ड्रन से प्रायड Pride, envy envy, greed greed, lust lust, gluttony gluttony, sloth sloth, anger anger, कोंकणीन वाचता गर्व देन निर्दुखाय निर्दुखाय, देन आशा आशा, कुडीची वंदावण कुडीची वंदावण,
फोटियापण, पोटियापण, क्रोध. क्रोध, पोटियो म्हणलो जाणाय न्ही. हालेलुया. हालेलुया, उठ्ठा बसता त्या मनशाक कितें करपा जाय? जेवपा जाय, खावपा जाय. म्हणजे तो एक सेकंड पासून त्या कडेन जेयनासतना रावपाक, तो तेजें तोंड सगळ्याक कितें जावपा जाय? आलोत रावता एक पोटयो म्हणटाय. हालेलुया. हालेलुया, पूण तें आमकां एक फोकांडे सायन पडना. तें कितकोन इफेरनांत पावयता तें स्क्रिप्चरांतल्यान आमी आतां चोवपा वयताय. आनी येसो संवय आस जाल्यार देंवसार तुका डिस्ट्रॉय कितको करपा वयतलो आतां तूं जाणसो. प्रेज द लॉर्ड. जेन्ना आमी पयलें थिंगा उत्पत्तीच्या पुस्तकांत 3 वेस्परांनी भुरग्यांनो कितें उत्पत्तीचें पुस्तक 3 वेस्पर कितें रे बाबा? उत्पत्तीचें पुस्तक 3 वेस्पर कितें? उत्पत्तीचें पुस्तक 6वी वळ. आनी अशें म्हणटा फळ पळोवंक एकदम सोबीत दिसतालें. फळ पळोवंक एकदम सोबीत, खावंक एकदम रुचीक, आनी फळ जाणवाय दिवंक बुलोवपी आसलें. जाणवाय दिवंक. लोपी, आतां ह्या फळाक कितू गूण आसले? 3, कितें ते 3 गूण तेजे? पळोवंक, सोबीत, खावंक खावंक रुचीक, आनी जाणवाय दिवपी. आतां देंवचार ह्या 3 उपाय उजार कोता. पातोक खंय हाडपाकू? एवे भितर, आदामा भितर. आतां इंग्लिशीन अशें म्हणटाय तेका ब्रदर्स आयकया. लास्ट ऑफ दी आयस. लास्ट कितें? LUST. लास्ट ऑफ दी आयस. बाबा कितें रे? lust of the eye, लास्ट ऑफ द फ्लॅश. lust of the flesh, प्राईड ऑफ लायफ. pride of life, Say that. Last of the eyes. LUST. लास्ट म्हणल्यार आशा. दोळ्यांची आशा, कुडीची वंदावण आनीक जिविताचें जाणवायेचें गर्व. ह्यो 3 वस्तू सैतानान उजार केल्यो त्यो एवेक तें फळ खावपाक. आनी तेज दोळ्यांनी लास्ट ऑफ द आयज. तें दोळ्यान तें चोयलें फळ पळोवंक एकदम बरें दिसतालें, खावंक एकदम रुचीक आसलें. आनी त्या उपरांत त्या फळा विशीं तेका बऱ्या आनी वायटाची जाणवाय आयली. प्रेज द लॉर्ड. गेल्या आयताराक तुमी लुकाच्या शुभ वर्तमान 4 वेस्परांनी वाचप आसलें इगोर्जेंत, वय गे ना? वो मातेवाच्या शुभ वर्तमान 4 वेस्परांनी थिंगा जेजूचेर ताळणी हाडटा. देंवचार ताळणी हाडटा की ना? कितू ताळण्यो हाडल्यो? एवेचेर थिंगा वो आदामाचेर कितू ताळण्यो हाडल्यो? सो एव आनी आदाम आनी एव ते ताळण्यांत खाला पडली, ताळण्यांत पडली, वो ताळणेचेर जैत वयलें. हालेलुया. हालेलुया, ताळण्यांत पडली म्हणटकच पातोक जालें. आतां वॉट इज सीन ब्रदर्स? बायबल कितें सांगता? 1 John 3:4 बाब वाचता तुमकां आतां. डेफिनेशन बरें सांबाळून घे. 1 John 3:4 डेफिनेशन सांगता. आनी कितकें सांगू वचनाका लोकांक, कित्याक आमी क्रिस्तांव पातोक म्हणलो हें आनी तें ना. बायबल सांगता 1 John 3:4 कितें सांगता तो आयक. जी कोण पातक करतात ती समूर्तीक पाठ करतात. कितें पोतून वाच, शिकोय आमकां. जी कोण पातक करतात ती समूर्तीक पाठ करतात. जी कोण पातोक कोत्तात. समूर्त म्हणल्यार देवाचे कायदे. देवाच्या कायद्यांक कितें म्हणटाय? समूर्त. कित्याक देवाच्या कायद्यांक कितें म्हणटाय? समूर्त. देवाच्या उतराक कितें म्हणटाय? समूर्त. ह्या देवाच्या उतराक कितें म्हणटाय? मागीर थिंगा मागीर हो संवसार सांडून गेले उपरांत समज तुमकडे विचारलें समूर्त म्हणल्यार कितें? हें तुमकां न्हू हांव सांगत येश येसोदा आनी तकलेन सुट्टला. हो संवसार सांडून गेले उपरांत देव थिंगा इंटरव्यू घेतो आमचो. हालेलुया. हालेलुया. हिंग इंटरव्यू कितें जाता? हो मॅनेजर तेश बसता आनी तो कोण इंटरव्यू आयलो तो थिंग बसता. हो टाय विमान आसता कदलाचेर आनी तो आपल्यागे फायलेसो घेवन येयलो आसता. हालेलुया. हालेलुया. हो संवसार परमेस पर राजवट चलयता
ताचेर सगळेच मोगाचे म्हणते परमेश्वरास पोट सिस्टर सेकंड वर्स म्हण वर्स स्टार्ट कर राजाक शिवासनार कंपेरान राजवटकी हालेलुया आता थिंग ती तुमकां उतर मेळटली एक पावटी हो संवसार सोडून गेले उपरांत त्या न्याय सोबे मुखार देवागे कोडतींत देवागे सोबे मुखार ते न्याय सोबे मुखार देवा मुखार जोडटे मुखार उबो रावपाक जाय तुवें आनी तोय सत्य प्रश्नाक तुवें जबाब करूंक जाय थिंगा Praise the Lord. Praise the Lord. देखून आतां तुमकां शिकयता आनी तें जरी तुका थिंगा इसाल जाल्यार तुवें तेजो जबाब दिवपाक पडटलो Praise the Lord. Praise the Lord. देखून सिरियसली घे गंभीर घे तें उतर देवाचें स्ट्रॉंग घे तें उतर देवाचें देवाचे कायदे जावन आसात देवाची सुमूर्त देवाचें उतर जावन आसा देवाचें सुमूर्त सुटकेच्या पुस्तकान 20 वरांनी पयले वळेनी जें आमकां दिलां तें 10 मानामेंट जावन आसा देवाची सुमूर्त आनी पयली सुमूर्त आदामाक दिली एवेक दिली आनी ताणें ताका सांगलें हे बागींत आसलेल्या सगळ्या रुखांचें फळ तुमच्यांनी खावंक जाता पूण बागी मदें 2 रूख आसात एक जिविताचो रूख आसा आनी एक जाणवायेचो रूख आसा जाणवायेच्या रुखाचें तुमी फळ खावंक जायना ना म्हूण ताचे बोगले कसोंक जायना ना म्हूण ताका हात लावंक जायना ज्या दिसाक जाणवायेच्या रुखाक तुमी हात लायतल्यात त्या दिसाक तुमचेर मरण येतलें आनी तुमी मरतल्यात देवान सांगलें जाणवायेच्या रुखाक हात लायनाकात ज्या दिसाक तुमी जाणवायेच्या रुखाक हात लायतल्यात त्या दिसाक तुमी मरतल्यात हे उतर सैतानान गड्डल्लें आनी ताणें ताका सांगलें जाणवायेच्या रुखाक तूं हात लाय तूं मरची ना देव सांगता मरतलो सैतान सांगता मरचें ना देवान ताका खास सांगलें खोरायेन सांगलें डोंट टच नॉर ईट द फ्रूट फ्रॉम द फोर्बिडन ट्री फ्रॉम द ट्री ऑफ लायफ of knowledge, from the tree of knowledge of good and bad and evil. Don't touch it, neither you go near the tree. The day you go and touch and eat it, you shall surely die. देवान सांगलें तांकां सैतानान तें आयकिल्लें सदां देव सांगता तेजें पत्तें सैतान आमकां शिकयता देव सांगता मोग करात सैतान सांगता मोग करिनाका देव सांगता बोगसात सैतान सांगता बोगसी नाका जेन्ना तूं बोगसी नाका आनी बोगसूंक सोदिना तूं सैतानाचें आयकता सैतानाचो तूं जावन आसा हालेलुया Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. देवान सांगलां तें रुखाचें फळ खाय नाकात पूण तें फळ तेणें खालें कित्याक तेणें खायलें लास्ट ऑफ दी आयस पोतून हांगासर इल्ले पावटी सांगता 5 विसोबे आसात पळोवपाचें आयकोवपाचें स्वास घेवपाचें चाखपाचें आनी हात वापुडपाचें सीइंग हियरिंग स्मेलिंग टेस्टिंग एंड टचिंग हे 5 विसोव्यांतल्यानी हे 5 सेन्सिसांतल्यानी सैतान तुजे भितर रिंगोंक सोदता आनी तुका पातक करूंक शिकयता ज्या दिसाक तूं तुजी सेन्सीस हे तुजे विसोवे तूं हे भाशेन करूंक शिकतली त्याच दिसाक तूं पातक वाटावंक पावतलोय हालेलुया कोण तुका गाडी मारता त्या दिसाक तूं रोखडीच Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. कोण तुका खोट्यो खबरो सांगोंक एक वाड्या वयली बायल तुजे लागीं आयल्या कितें कोत गो कानां बोट घालूं हांव तुका उलोवपा येयला न्हू आनी तूं कानां बोट घालून कितें कोत्ता हांव कानां बोट घायलां म्हाका देवान सांगिलां कानां बोट घाल म्हूण हांव घातां हालेलुया Hallelujah. तूं कितें कोत्ता नाका दोन कितें कोत्ता आगो नाका दोन कितें आहा हालेलुया Hallelujah. कित्याक तो वास म्हज्यानी घेवपाक जायना हालेलुया Hallelujah. आनी तूं एश कितको आहा गो
एश कितको आहा गो तूं आनी ते जाता ती जेन्ना तो झुजे हालेलुया त्या झुजेक तेणें विकलो न्हू तेज भावांनी झुजेक विकिलो की ना आदल्या पुस्तकांत पयल्या पुस्तकांत तेगे जाकोब तेच पांय तेच खूब मोग करतालो ते एका मेंढरांक घेवन चरोवपाक गेल्ले तेन्ना तो तेंच्या आपल्या भावांक बोले म्हूण थंय गेल्लो पूण पांय तेका बोर कोत्ता म्हूण ते तेजेर सारके झळटाले आनी सुणे ओ पळय येता सपनेकार येता ताका धरुया आनी आयज आमी ताचो प्राण काडुया ताचे आनी थंयसर आमी एक जनवार मारुया ताचें रगत ताच्या वस्त्रांचेर घालुया आनी आमच्या बापायक दाखोवया तुज्या त्या लाडल्या पुताक तुज्या त्या मोरगादाक निश्ठूर मोनजातींनी खालो आनी तो काबार जालो एकलो सांगता आमची वेशी मारची न्हय आमी ताका बोगली आसलेली बांयत उडोवया प्रेज द लॉर्ड आनी ते बांयत उडयतात आनी वेपारकार ते वयता आसतना तांकां दिश्टी पडटा ताका वयर काडटाय आनी आपल्या बरोबर ताका इजिप्तांत वताय इजिप्तांत तो पोलासीन भितर पावता पोर्तिपार म्हणलो एक दादलो व्हडलो पोलासीचो ओडिडा हें आसा उडील जावन आसा थिंगासर सगळें ताच्या ताब्यांत आसा आनी ताचे खाला ताका दवरतात आनी तो 18-19 वर्सांचो आसलो कुडीन मजबूत आसलो चोवपाक सोबीत दिसतालो आनी ती पोर्तिपाराची बायल आसली तिचे लास्ट ऑफ दी आयज कितें कितें से रे बाबा ही दोळ्यांची नदर पोर्तिपालाचे बायलेची झुजेचेर गेली लास्ट ऑफ दी आयज म्हळ्यार समजता तुमकां तें न्हू फोंगाडेशी स्वता पूण हे सगळे अपराधांक आनी मारेकार त्रासां पडल्याय आमी हें कंट्रोल केलें ना म्हूण हें कंट्रोल केलें ना म्हूण हें कंट्रोल केलें ना म्हूण आनी पोतून तिची पातकां म्हाजी कुमसार जावपा वयताय आनी हें कंट्रोल करूं सोदना तूं हालेलुया तुमकां आदार जाता जाल्यार हांव उलयतां प्लीज हालेलुया तुमकां चेंज जावपाक जाय ना तुमकां बदलोंक नाका आतां तुमी गीत गायल्लें आमगे ब्रदरां बरोबर कॉयरा बरोबर कितें गीत गायल्लें बदल काळीज मोशें कर म्हाका नवो बदल जावं तुजें सारक दूज म्हजो कुमार हांव ती माती म्हणून गोड म्हाका हें मागता सोम्या बदल प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हांव जाणा गीत म्हणूंक जाय ब्रदर म्हणटाय व्हेरी नायस पूण तुमकां दिसता तुमगे हे सेन्सीस हे विसोवे लास्ट ऑफ दी आयज लास्ट ऑफ दी फ्लॅश एंड प्रायड ऑफ लायफ हे तिनूय पॉयंट तुमी सारके स्टडी कोना जाल्यार हें गीत तुमकां चेंज कोत्तलें हे दोळे कंट्रोल कोनाय हें तोंड कंट्रोल कोनाय हें कान कंट्रोल कोनाय ही कूडी कंट्रोल कोनाय जाल्यार तुमकां दिसता बदल काळीज म्हजें म्हणून तूं बदलतलो हें कंट्रोल करतलो हांव म्हूण शुरामेत घे रातीर आनी गीत गाव आनी देव तुका बदलतलो हांव म्हजें सेन्सीस बदलतलो हांव म्हजें तोंड बदलतलें हांव म्हजें कान बदलतलीं हांव म्हजें दोळे बदलतलीं आनी तेदना गीत गाव ब्रादरां बरोबर एनॉयटींग सुरू जातलें तुका कित्याक देवाक कळ्ळें हेणें थाराव घेतलो म्हूण हांव पातकाचे सोयोग जातात त्यो वस्तू म्हाका हाडटात त्यो हांव आयज कंट्रोलान दवरतां तेन्ना देव वावरूंक लागतलो तुज्या बागाक हालेलुया तो एकलोच आसलो पोलासींत पोर्तिपाराची बायल एकलीच आसली पोलासींत आनी ती म्हणटा प्लीज कम नियर मी मुझे बोगले क्यों रे बोगले यो रे बोगले यो रे तो म्हणटा कित्याक बोगले क्यों म्हूण सांगताय मालकीनी कित्याक बोगले क्यों म्हणटाय आय वॉन्ट टू लाय विथ यू म्हाका तुजे सांगाताक कुडीचें कुशलपण भोगूंक जाय कित्याक म्हज्या दोळ्यांनी हांवें तुका पळयलां तूं कितलो हँडसम सोबीत गोड तोरणे पिरायसो म्हज्या दोळ्यांनी तुका पळयलां हांवें तुज्या दोळ्यांनी हांवें तुका म्हज्या भितर घेतला हांवें गिळ्ळा तुका म्हज्या काळजांत आतां देखून यो मातशें बोगले घ्यो झुजे अशें करून रावलो झुजेन कितें केलें
झुजेन कितें केलें एश कोरी तूंय कर एश कोनू झुजो एश कोन रावलो आतां जाल्यार कितें रे हांव तुका आपयता म्हज्या सांगाताक कुडीची खुशालपण भोगोंक आनी तूं एश कोन्न हात गोटे कोन्न रावला हात उगती कोन्न यो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया जुजेन आपल्याकूच कंट्रोलाचेर दवरलो की ना तूंय तुकाच कंट्रोलाचेर दवरतली की ना हालेलुया म्हूण ओय म्हणला म्हूण हांव देवाक दिन वाचता मातशें मुखार या बंद करया सांग म्हाका आनी जायते आहा मुखार या बंद करया आदार जात जाल्यार मुखार वयता प्रेज द लॉर्ड त्या फाल सकाळीसून दुसऱ्या रितीर तेदना कळटलें की कितल्या जाणांनी आपल्याचेर थाले मारला ते कानाक बोट घायलें ती जीप बांदून दवरली ती प्रेज द लॉर्ड आनी म्हाका सांगाय मागीर तुमची उदरगत कशी जाती येश हाडटाय आनी ते सोडयताय म्हणजे सगळे कश्ट कोताय दिसभर आमी सामकी घोळटाय घाम वारोयताय आनी हे साडयांनी आनी हे वस्तूंनी आमी तें इबाड करून उडयताय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया प्रायड गर्व हें पयलें मनशाचें 20 बॅड हॅबिट्स जावन पातोक न्हू तें मागीर कितकून ही प्रायड आमकां पातकान घालूंक वयता दीज आर ऑल बॅड हॅबिट्स इन अ पर्सन हे सगल्यो आमच्यो एक पाड संवयो पूण ह्यो पाड संवयो मागीर आमकां पातकांत घालतात प्रेज द लॉर्ड नाव गर्व वॉट इज द मिनींग ऑफ प्रायड inordinate love of one own excellence, excessive self-estimate, spiritual pride, etc. जेन्ना हो सोयतान देवा बोगलेक आसलो सगल्या देवदूतांवन उंच दर्ज तेका दिल्लो देव साम तेका बोगले आसलो सगळ्यान ब्युटिफूल तेका नेटयलो तें तुमी थिंग वाचूंक जाय स्क्रिप्चर दिलें आनी तो सांगता हे तुका रुबीज एमरल्ड्स आनी ज्वेलरी आनी कसले सेफ्रन सफायर्स हे सगळे व्हडल्या व्हडल्या मोतया माणकांनी तुका नेटयल्लो मरे लुसिफर जेन्ना तेका इतले माणकां मोतयांनी तेचे केंस विलुदाचे दोळे सफायराचे जिटिया भाशेन लोकलोकीत पुरजोळीत तो सगल्या देवदूतांवन सुप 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 तो आनी तो चिंता सगळ्यावन हांव व्हड तो देखून हांवूय देवा भाशेन जातलो आतां हांव देवाहून उंच चडटलो ताच्या पर्वतार सोर वाडत्या देवाहून उंच हांव बसतलो सदरेचेर बसतलो गर्व म्हणल्यार आमची सो आनी कोण नाय आम पित्तम सोन आमकां पयशे आसलोले पित्तम म्हळ्यार पयलींसो आमगे घर केद व्हडलें आसलोलें पयलींसो आमी गोरे काती आसलोली पयलींसो आमी त्या कास्ता आसलोली पयलींसो आमगे भुरगे दोतोर आसले पयलींसून आमगे भुरगे प्रोफेसर आसले पयलींसो आमी शिकलोली असलीं भाव भयणां असलीं कुटुंबां असलीं मनशां सैतानान जें केलां तें सगळीं म्हणना पूण कांय जाण आमचे मदल्यांक असले गर्व आनी असले पाखाटे फुल्ल्यात हालेलुया असलें गर्वाचें कोणा भितर आसा जाल्यार आनी अशें म्हणटाय कितें झगडी जाली वो कितें जालें हिंगा रे तो मेजीत तुका हिंगा रे तो मेजीत तुका अनपड हुयसो तुम शिकल्या रे कित कट तुमकां दोन उतरां बोट्या न्हू आमकां चोय रे आमकां एड्युकेशन दिलां आमगे मायन पायन तुमी हुपती रावताय मरे आजून पासून कांय ना तुमकां गरीब तुमी तुमकां आनी आम कंपेर करूंक जाता रे प्रेज द लॉर्ड हो मनशान कोणाक सांगात दिला देवाक दिला देंवसराक दिला कोण तेजेर कंट्रोल कोता देंवसर तेजेर कंट्रोल कोता हालेलुया आनी अशें म्हणलें आतां आयकलो ए फांत्याच्या नोकेत्रा कसो म्हूण देवाच्या पर्वतार तूं सकल पडलोय रे गर्वान चलता तो मनीस सैताना भाशेन कितें जाता कित्याक तो देवावन वयर व्हड जावंक सोदतालो थिंगासर तिच्या राजान येसो न्हू गर्व म्हणल्यार सगळ्यावन हळे जावप
एक गर्व म्हणटाय हालेलुया. जेन्ना देवाक कळ्ळें तो देवाहून उंच सांगूंक सोदताय तेन्ना रेव्हेलेशन पुस्तकान ब्रदर रेव्हेलेशन कोंकणीन प्रकाशनी न्हू प्रकाशनाचें पुस्तक 12 वेस्परांनी ब्रदर थिंगा वाच आनी पळय स्वर्गार एक मोठें झूज जालें. एक सायडीक आसलो लुसिफर आनी दुसरे सायडीक आसलो बाग्योंत मिंगेल. प्रेज द लॉर्ड. त्या झुजांत लुसिफर हारलो आनी ताचे मेळे आत्मे हारले आनी बाग्योंत मिंगेल पोदवेदार मिंगेल जो जैतिवंत जालो. ताका लागून तुमी सकाळीं भुरगीं प्रेयर करतात, राती प्रेयर करतात, देंपारचे प्रेयर करतात. सेंट मायकल द आर्कएंजल डिफेंड अस इन द बॅटल ऑफ द डे, बी आवर सेफगार्ड अगेंस्ट द स्नेर्स एंड विकेडनेस ऑफ द डेव्हिल. डू यू से दिस प्रेयर? ही प्रेयर तुमी करतात की ना? बाग्योंत मिंगेल झुजांत तूं आमकां पाव. अशें करून कोंकणी नाहा की ना ते वाडव. ही झुजांत जिखलोल्या देवदूताची प्रेयर जावन आसा, हारलोल्याची न्हय ती. कोण हांगासर प्रायड घेवन भोंवतात, गर्व घेवन भोंवतात, शिकपाचें दुडवांचें ती खाला पडटलीं अशें म्हूण हांव सांगना. पवित्र पुस्तक सांगता. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. बाबा प्रोवर्ब्स 16:18 वाच. मुन्नेचें पुस्तक 16:18 वाच. अशें करून जायत आख्खे दिसपो येवपा जाय आमी आतां. हालेलुया. दिसपो येवन आमी ह्या उतरान पिकोंक जाय आनी मागीर अशें करून फोंट मारपाक जाय तेचेर. प्रेज द लॉर्ड. नेणारपणान फोंट मारल्यार लागना तेका. जाणार जावन तेजें कितें मारपाक जाय? हालेलुया. केन्ना बैल गाय बी आसताय फाटल्यान वचनाका म्हणटाय कितें मारताय? लात मारताय न्हू, टपको पांय मारताय की ना? तशें करून तूं उतरान पिकोन घे, स्ट्रॉंग जाव, भावर्थान घट राव आनी मार तेजेर एक लात. प्रेज द लॉर्ड. जाय तुमकां मारपाक तेजेर लात, वो तेणें तुमच्या लातांचें मारपाचें आनी तुमकां अशें करून बँड करून दवरपाचीं सगल्यांक. कोणागे चेडगारां प्रॉब्लेम कोता, तो शिकना, तो भायर रस्त्याचेर रावता, राती लेट येता, मागीर ती बँड जाल्या माय आहा ती हादोर कितें जालें गे माय? तो राती केन्ना बारान दोन आयलो मरे फादर केसो बोवाळी सामकें गोडबोडू सामको हावेची. आनी मागीर रस्त्यार कोण मेळटाय ती खंय गेलो गो? वयता नशी रोट म्हजे नशपाक, रोट म्हजे नशपाक. तो आमगे एकलो आहा तो बंद गो सामकाची पियोन बियोन उसराची. चोय सैतानान ती बँड घेवन उडयल्या. कित्याक? उतर भितर ना न्हू, पावर ना न्हू ती उतराचो, समजणी ना उतराची. तेका जरी समजणी आसलोली आनी तो खरें त्रास दिते ती हे स्क्रिप्चर हें देवागे उतर म्हूण म्हणून लात मान मान बडोवपाची, हांव असल्या भिना म्हणपाची. हालेलुया. म्हाका जाय. हालेलुया. जेन्ना आमगे रिट्रीट सेंटरान वयतालो जायतीं वर्सां थिंगा आनी हांव अशें करून तेजे बरें उलयतालो आनी म्हाका सारकें आवड आसलेलो. तेणें सांग बडी घेन देवागे उतरा बडी घेन घेन सांग सरपा तोंड फोटाय तेश करून फोडूंक जाय तेश तोंड तुमी. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. आहाय तुमी रेडी? बोडी म्हळ्यार देवाचें, दांड म्हळ्यार देवाचें. दांड घेवन जे भाशेन सोरपा सांग बोडूक आमी सारकें माडयताय तेश करून सारकें उतर घेवन तेंच म्हूण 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 सारकें पिशा भाशेन करूंक जाय. प्रेज द लॉर्ड. बाबा वाच रे आतां आनी आमकां सांगू गोरवा कितें जाता तेंचोय. गर्व निसणटणाक पावयता आनी गर्विश्ट आत्म दोतोरेर आपटता. कितें? गर्व निसणटणाक पावयता. आयकिल्लें तुमी कितें सांगत तो? गर्व कितें जाता? जो फांत्या पयल्या नोकेत म्हणलोलो तेका विलुदाचे मोतयांची आंगोस्त्र न्हेसयलोलीं, केंस तेजे भांगराचे आसलोले, दोळे तेजे जिंट्यां भाशेन आसलोले. तेका देवान आपल्यागे दोंगरा वयलो पवित्र दोंगरा वयलो सोमतो सकलो आपटिलो तेका हे पृथ्वीचेर. प्लेज द लॉर्ड. आनी तो आपटिलो तो मागीर एक नाडूंक ते बागींत पावलो. हें मात जाण जाव तूं आतां. हालेलुया. थोडें गोरवा विशीं उलयता आनी आतां जायत वस्त आसलेल्यो जेन्ना गोरवान जो मनीस चलता तो रोखडो कळटा. तेगे उतर गोरवा आसताय, तेगे चलप गोरवाचें, तेगे सगळो जेत गोरवाचो. हालेलुया. Hallelujah. आनी जायत पाट तुमी गोरवा मनशाक बाबा
बाबा बाबा कोताय कोरे बाबा कोण तेगे गोरवा बाब कोणाका तो मनीस म्हण बाब म्हण तेका हालेलुया Hallelujah. नाबुकडनेझराचे वाचपाक टायम ना ती डानियल प्रभाताच्या पुस्तकान पुता 5:20 ते 30 ओळींनी ओ नाबुकडनेझर म्हण एक राज आहा सामको इतलो पावरफूल तो आनी तेका तें दर्शन दिसती पडलो तें एक इमाज दिसती पडटा तेका व्हडली आनी तेज मस्तक आहा तें तकली आहा ती भांगरा आसता छाती आहा ती एक आसता लास्टा पांय आहा ती एक भाशेन तो हो तो नाबुकडनेझर राजार तो इतलो सारको पदवेन बोल्लो आनी तें वचोन वाचाय दानियल 5:20 ते 30 आनी देव तेका म्हाका सांगतलो मागीर कशें तुजो हांव चुरो कोत्ता तो पळय कशें तुजो हांव पूड करून उडयता पळय तुजें गोरवाचें तुज्या राजाक राज शिवासना वयलो हांव तुका निखळावंक वयता कारण तूं म्हजे मुखार गोरवेस जालाय प्रेज द लॉर्ड तुमकां अशें जायना जालें पुरो आनी म्हाका अशें जायना जाल्यार पुरो हालेलुया गर्व आसलो मनशान कितकून तें आतां त्या मनशान बरो जावपाक जाता कोणा भितर जर येयला आसतलें मातशें तरी थोडी मातशी बरी दिसपा जाय अशें करून फेसान गोरी अशी आनी तें शी लुक्स व्हेरी ब्युटिफूल नायस प्रिटी शी लुक्स कॉलेजीन आसता बसून बरें दिसता तें तेणें ब्युटी कॉन्टेस्टान पार्ट घेयलो तें ब्युटी क्वीन फर्स्ट येयलोलें शी ती कोणागे रे तें चेडूं कितू बरें दिसत तें अशें करून जर तेका बरें दिसता बरें दिसता बरें दिसता बरें दिसता म्हूण न्ही तेका जाप लोकांनी तेगे घेच्या पडटा पयशांनी ओके रावली अशी जें कोण बरें दिसता तूं म्हणलें न्ही तेगे जाप पयशे हारीक कोन्न घेवपा जाय बाये बरें आहा मुगो केशें आहा गो तें जायना पूण कितें करपाना कित्याक तेजे भितर कितें आहा हें गर्व कितें कोत्तो तेका सकल उडयता जे भाशेन सैतानाक सकल उडयला त्या राजाक पूड केला ते भाशेन हेजोय बी पूड जातली जरी तो मनीस गोरवांतल्यान भायर सरना जाल्यार हालेलुया जो कोण मनशांत गर्व सैतानान भितर हाडला तेणें आतां चेंज जावपाक ट्राय करपा जाय आनी तेका बिश्ट जावपाना टू कम आउट ऑफ युअर प्रायड यू हॅव टू डेवलप एन वर्च्यू उडका सर वायसीस म्हणल्यार हे बॅड हॅबिट्स वर्सीस म्हणल्यार गेमी आसता कोडतालीम वर्सीस कुडतोरी मध्ये आनी कुट्टाळे मध्ये फुटबॉल गेम ते भाशेन ही बी ए गेम आनी ते म्हणल्यार वायसीस वर्सीस वर्च्यूस कितें वायसीस वर्सीस वर्च्यूस म्हण रे पुता वर्च्यूस म्हण रे वर्च्यूस वायसीस म्हण रे वायसीस म्हळ्यार पाड सोंयो खोटे सोंयांक वायसीस म्हणटाय खोटे वीस हालेलुया खोटे विसांतले भायर सरत जाल्यार पवित्र सवेन आमकां 7 वरगूण दिल्यात कितें दिले 7 वरगूण कितले हे 7 वरगूण तुवें डेवलप करीत जाल्यार तूं ह्या वायसिसांतले हे प्रायडांतले हे ग्लाटनी हो एंगर हितूंतल्यान तूं भायर सरोंक सोदता हे डेवलप करपाक जाय आनी जो कोणा भितर सैतानान आतां तो भुरगें तें चेडूं आपल्या जाय म्हूण प्रायड दाखयना तें पूण सैतानान तेगे ब्युटी उजार केल्या आनी तेणें तेजे भितर रिंग घेयला आनी तो तेका तशें करून घट्ट जावपाक शिकयता हालेलुया तें काजार पासून जावन वयता आनी तो चेड तेगेले ब्युटीक लागून काजार जालोलो तिंगेल्यार पासून तें सगळें तेक करूं लायता कित्याक तो तेगे ब्युटीक लागून कितें जाल्लो काजार जालो ते कडेन आनी थिंग पासून म्हणटा हिंग बस तें हाड म्हाका लिपस्टीक जाय हें कॉस्मॅटीक जाय तें कॉस्मॅटीक जाय आं तुका जाय कितें जालो तरी तें तूं म्हाका सांगना रे तूं म्हाका बरें दिसत म्हणून आय लव यू सो मच म्हणून न्हू आनी तुवें म्हाका सांगना तो हांव तुका काजर जाल्यार म्हाका इतलें कॉस्मॅटीक लागतलें मरे तुका हांवें सांगोंक नाय तें आतां हाडून दी नाजाल्यार हांव चल्ली आतां प्रेज द लॉर्ड कित्याक देंवचारान तेजे भितर हें घर वाडलां हे भयणीन हे धुयेन हे पुतान हे दादल्यान हें गोरवांतल्यान जरी तो आपल्या डावनफॉल आपल्या निसंटावन जावच्या आदीं ताणें वर्च्यू डेवलप करपाक जायो आनी दॅट वर्च्यू एगेन्स्ट द प्रायड इज वर्च्यू ऑफ ह्युमिलिटी ओन्ली ह्युमिलिटी कॅन ब्रिंग यू आउट ऑफ द प्रायड ल्हानवीकपण आनी खालतेपणाचो आतां गूण जो देवान दिला तो तुवें जळून घेवपाक जायो तेन्ना तुजे भितर आसलोले गर्व कुशीन सरतले आनी तूं जेजू भाशेन ल्हानवीक जातलो देखून म्हणलां मरो पर्यान खालतो जालो देवाच मोहिमेक
परगट करात बापाच मोहिमेक परगट करात जेजूस आमी मरो पर्यंत कालतो जालो देखून बापान ताका अंस बारलो आनी सगळ्या राष्ट्रां वयर सगळे परजां वयर ताका व्हडतें नांव दिलें आनी ह्या नांवाक सगळीं दिवी मोडटलीं आनी ताचें जैजैकार करतलीं ताका जेजू म्हूण पासारतलीं सोमी आनी दोनी ईश्वर म्हूण ताका पासारतलीं कित्याक तो देवाचो पूत जावनूय ताणें ती आशा सांबाळून दवरूंक ना पूण साकराचें ताणें रूप घेतलें आनी तो साकर जालो आनी आमचे ताणें पांय धुयले आनी आमचे पासत ताणें रक्ताचें बलिदान दिलें आनी आमकां गर्वांतले ताणें भायर काडले सैतानान कोणा भितर गर्व जरी उपजयला जाल्यार ताणें डिसायड कर आयज नियाळ कर हांव मरोंक वयतलीं म्हजें निसंटन जावन वयतलें म्हज्या भुरग्यांचें निसंटन जातलें हें निसंटन जावचें खातीर आयचे रातीर हांव आयकता हांवें खालती जावंक जाय म्हूण हांवें ल्हानवीक जावंक जाय म्हूण आनी तुवें जर थाराव घेतलाय जाल्यार ह्या वेळार पवित्र आत्मो काम करूंक लागलो तुका उंचल्या पांवड्यार व्हरपाक. If you have decided that you are going to become humble today as you are receiving the word of God into your spirit, as the Holy Spirit is knocking at your door, जसो पवित्र आत्मा तुझ्या काळजाच्या दाराचेर बडयता मारता तुवें म्हणजे तुजे भितर सैतानान गोर वाडला तूं सोबीत दिसताय म्हूण गोर वाडला तुज्या लागीं पयशे आसाय म्हूण गोर हाडला तुजे 5 मोटर आहा म्हूण गोर वाडला तुवें तें हॉटेल घेतलाय म्हूण गोर वाडला तुवें बोट घेतलाय म्हूण तुजे लागीं गोर वाडला अमेरिकाक तुका बरें व्हडलें काम मेळ्ळां आनी तूं म्हयन्याक 5-6 लाख जोडटाय म्हूण तुजे भितर गोर वाडला पूण हांव तुका सांगता गोर न्हू बरें न्हय जसो सैतानाक इतलो सोबीत आसलो ताका खाला आपटिला तसो गर्व सैतान तुका माडयतलो खालतीपण गर्वाचेर जोडून घे आनी म्हज्या राज्यांत तूं ठिकाण करून राव. सो प्रायड ह्युमिलिटी से दॅट प्रायड humility pride humility pride humility गर्व खालतेपण गर्व खालतेपण गर्व निसंटन कोत्ता खालतेपण वयर उबारता जेजू खालतो जालो बापान ताका वयर उबारलो तूं खालतें जाव बाप तुका वयर बारतलो तुजी ब्युटी घेवन खालतें जाव तुजें दुडू घेवन खालतें जाव तुजें शिकोपण घेवन खालतें जाव आनी बाप तुका उंच उंच देड्यांनी व्हरतलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. ल्हान भुरग्यां बोली जाले शिवाय तुमी स्वर्गीच्या राज्यान भितर सरूंक पावचे ना. जायत आसा मुखार एनवी सेकंड पॉयंट सेकंड एनवी जेलसी कुण्णाटपण. हालेलुया. कुण्णाटपण म्हणसे ब्रदर कोंकणी निर्दुखाय म्हणटाय तेका. हालेलुया बाबा. साम 37:2 रेडी राव. साम स्तोत्र 37:2 रेडी राव. हालेलुया. Jealousy is the bitter feeling at the excellence of others, a desire for what others possesses. I'll repeat brother. Jealousy is the bitter feeling at the excellence of others. जेन्ना तुजी शेजारी वयर सोदतात ते गरिबांचो भुरग्यान ग्रॅज्युएशन केलें आनी मागीर ताका एक बरी टिचरीची नोकरी मेळ्ळ्या ओके गरीब गोराब्यांतलो चेडो डॉक्टर जालो आनी तो जीएमसीन आतां बरो जोडटा ओ यूकेन ताका डॉक्टराची नोकरी पासार मेळ्ळी. एक गरीब भुरगो IT इंजिनियर जालो अमेरिकांत तो IT कंप्युटराचें व्हडलें काम करता. जी आपण बरी बरी म्हणटाली ती आतां तांकां तो कोण गो बाय ती जाणटी जाता ताणी काण तेंगे हुपी रावता आतां न्ही ते तो हुपी रावता दिसना मुगो बाय हांव मोटें जालें मुगो तो हांव तेगे न्हेसप बी बरें मुगो बाय. पूण ती हुपी रावनासलो पयलीं चोय ते नसाय कितकून पेटत ती भितर. हालेलुया हालेलुया. एश कोन्न तुमकां जात जाल्यार हालेलुया हालेलुया. तुमी सांगताय न्हू चुडटाक चुडीत चुयलां
चुडिताक जरी उज पेटत जाल्यार दिसती पडटा न्हू घो घो पेटत तो न्ही पिड्ड्याक जो उज पेटत तो कितें जाता तो दिसती पडटा पिड्ड्या उज खंय आसता भितर पेटता आनी भितरल्यान भितून पिड्ड्याक गोबर कोत मागीर हालेलुया की नोसाय कोणा भितर हे न्ही दोळे फोडटाय ती जे दोळ्यान तांकां कितें करपा जायना चोवपा जायना तेंगे बरें जाता तें एसो लोक आहाय एश कोन्न देंवसारान रिंग गेयल्या तेंच्यान दोळ्यान चोवपा जायना ती सारकी गरीब भाय भयणी मुजे तेंगे चोड तितू शिकलो नासलो SCC केलो तेणी चोवपा काळयलें दिसतालें तितू बरी हें नासलोली आनी कोण एकलो येता आनी सांगता म्हाका ते चेडवाक काजर चोवपाक जाय तूं जाण मरी ती केसो खासता ती तूं जाण मरी ती कशें तेका कांय दिवपाक कांय ना ते कडेन ती गरीब जावं खुंची जावं केशी जावं म्हाका तें जाय आरे बाबा तूं दोतोर मरे मुगे पुतू तूं दोतोर हें कोणाको खास जाता रे बाबा देवान जरी त्या दोतोराक हें गरीब चोड दिलें जाल्यार ही कित्याक जळटा भितरल्यांनी आतां जळोन जळोन कोण लासन वयतलो जळटा तो लासन वयतलो तुमचें मत कोणूय जरी कोणाक लागून जळटाय तुमगे भयणी आदार दिलो जायत भावाक आदार दिलोलो तुमकां जाता तेदो ना आतां ती वयर सरलें तुका आदार दिना तूं जरी जळटा जाल्यार तो मरपा ना तूं मरतली आनी आपयनाय तुमी म्हाका त्या टोकाक हें सारकें जालें म्हाका सांगाय तुमी हांव तुमची बरी आसा सांगता प्लीज हालेलुया हे वस्तूंतल्यान न्हू म्हाका सारको धुयन काडा हितू वर्सां ओय भांगार उज्या तपासताय तेश कोन्न येसो सांग मुजे येयल्या हांवें केल्या येसो कोर्नियो वेन आय वॉज इन द कॉलेज हालेलुया आनी हांव रिटायर जाता ती म्हाका बसताय ती सदां म्हाका जाताय ए तूं म्हाका कित्याक चोयता डेली तुगे चॉप कित्याक गो न्हू सर आयज तुवें कितें घाल तें हांव चोयतालें हांव चोवपाक हांव 60 वर्सां जालां तुका चोवपाक कांय गरज ना हिंगा पूण कॉलेजीन आसतना येसोली सारकें एक हेश करप मातशें काळें येश म्हळ्यार शिरेश मात तेदो ना आनी तुका बरो म्हणल्यार सांग येश करप एस म्हणटा पोतून अशें करून मागीर तांकां काल हांवें मुगे फोटो दाखयलो कॉलेजीचो कामार आवय सर तुगे केस केश को पडटाले डोंट टच माय हेअर हिंगा फोटाको चोय आतां लावपाक गरज ना तुका आनी असो गोर वेशात आसतालें सारकें भितर त्या गोरमान दिल मागीर बरी बोडी जायत पाटी हालेलुया आनी सकयल मान जमणी मान शिकिलां हालेलुया म्हणून मातशें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आनी एक पातो घेतलें ती हांव पयला आसलोलो सांगपा म्हणल्यार हांव तुमची कांयच खबर उलयना हांव सगली उलयत ती मुगेली पूण हितूंतल्यान हे वर्च्यूस हांवें डेवलॉप केले ल्हानवीक हांवें डेवलॉप केलें चोयलें हांवें उतरांतल्यान पोतेंच आनी मागीर म्हाका सुसेग भोगलो प्रेज द लॉर्ड आतां जेलसी म्हणले कळ्ळी नाटकाय म्हणून कळ्ळी कोणू नाटकाय कोताय तुमगे शेजऱ्याकू तुमचे भितर आहा नाटकाय आतां नाटकाय कोत्त्या मनशाक त्रास जातले तुमचे मदें कोणूय जरी नाटकाय येना आहा तूं तुगेल्यांची भीत कितें कोता इपिडार कोता कितली ती वयर सरो कितलो तें बोर नवर मेळो हालेलुया जायत पाटी आपल्याच्या घोवा चोयताय अशें करून आपल्याच्या घोवा चोयताय आनी दुसऱ्याच्या घोवा चोयताय आनी अशें तो बरो आसता न्हू तो बरो किशें राव रे हो हिंगाचो बँकरूचो म्हाका काडयलो हेट तुका चोवपा तूं तोंडा चोयल्यार वीट जाय म्हाका यू आर सो हँडसम न्ही रे यू लूक सो नायस आनी तुका एसो बायल मेळ्ळ्या रे ती म्हजे सारकी मेळोंक जाय आसलेली जस्ट सी द फन अशें करून घोडटाय ह्यो वस्तू आनी त्यो हांव बरी दिसताय सगल्यांक आनी आमी हॅप्पी आहाय आनी थोडी सपोर्ट कोताय तेसो वस्तूनी ती त्या बागा आहाय त्या मनशा बरोबर हालेलुया तूं सांगो जाय तुगे घोव आहा तो पुरो तूं दुसऱ्यागे घोवा चोवपा तुका गरज ना एसो घोडटा की ना जेलसी पुता वाच रे वाच आनी एक पाट वाच नुसत्या मनशा पासत चालवो नाका कुसडेपणा करतल्यांची नाटकाय धरूं नाका खड्डा परी सडकोन ते सुकतात नसाय कोतात त्या मनीस कुसडायपण कोताय त्या मनीस निर्दुकाय कोताय त्या मनीस कोरड चोयला हिंगा वयर आहा तें एकू काडी मारल्या तें कितें जाता बुर्र कोलासोन वयता हांव सांगत तें देवागे उतर सांगता
तुमचे कोणूय नसाय कोराय पूण आनी एक हाय तुमी बरी हें जालें सुबेड्डी जालें हालेलुया हालेलुया. कोणें जर आतां तुमगे मातशें कितें वांकडे जावं दी इंटरव्यू आपयलो तुगे चेड्याक फेल जालो बोटीचे वचपाचो फेल जालो पोर्चुगीज पासपोर्ट करूं लायलोली ती मातशी जावं ना रिजेक्ट जाली जाता जालें गो बाये ती पूण पासपोर्ट जाली इंटरव्यू जालो इंटरव्यू आनी जाल रे म्हाका दिसता इती कितें तरी आमचेरी कोण घाताय इती आम कितें तरी कोत्ताय तें कितें तरी जादूटोना केला तेंगे नोसायेन दोळे आमगे भुरग्यांचे हुट्टाय आनी आमगे आयदन हुट्टाय अशें करून उलयना काय ती कितली नोसाय करूं तें तुमकां लागची ना तुम तेंचेर पोत्तून बेसांव घाले म्हणटा पवित्र पुस्तक वयो ना जितली नोसाय कोत्ताय आतां देवागे उतर सांगता तुमचेर जी कोण नोसाय करताय कोड्डाक सुक्या कोड्डाचेर एक काडी कीट पडून कोड्डाचो गोबोर जाता तसो नोसाय करतल्या मनशाचो गोबोर जावंक पावतलो म्हूण सांगता देवाचें उतर प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड. पण आमी तांकां बोगशिया आनी तेंच गोबोर जायना सायबा तांकां राख आनी सांबाळ कित्याक तूं खरायन उलयता देवाचें उतर थिंगा ती कोण निर्दुकाय करताय नोसाय करताय जेलसी करताय तेंचेर कोरोड लासता तशी ती लासन उडयतली देवाच्या उज्या मुखार ती लासतली तूं तेची नीत करूंक भोवना काय कितें आदार जाता तुमकां हें तुमचे कडेन चितलो आसतलें नोसाय कोत तें काम हांवूय बी कर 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 दांत हें कोतो म्हूण सारकें किल्लायतो म्हूण सारकें चोयन राती बी न्हिदान त्या भुरगीं कितें कोताय अशें दांत चापताय न्हू हालेलुया ही थोडी मनशां हाय ती तो तुमगे नोसाय कोत त्या मनशा चोयले जाल्यार तुम कर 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 दांत चावोंक लागताय तूं दांत चाब नाका तूं सार शांत राव देव कोरोड लासताय तेशें करून तांकां लासतो म्हूण सांगला प्रेज द लॉर्ड हें बांदून घेताय तुमी देवागे उतरू जो तुमचेर कोण लसाय कोत्ता जादू टोना कोत्ता तो कोरोड लासता तसो लासून वयतलो तूं तेश पासत माग प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया तूं आनी एक वास रे मातशें प्लीज हालेलुया हालेलुया. म्हाका दी मातशें प्रोवर्ब्स दी 14:30 दी प्रोवर्ब्स म्हणणेचें पुस्तक 14:30 दी बरें स्वता हें शिकपाक आनी आयकपाक गाय पेकताय भितरले तुमचें पेक न्हय जो तुमचें न्हिदूकाय कोत्तालो तुमी ट्राय केलें तेका मातशें कितें करपाक पूण आतां देव आपण कोतो उलय तुम कडेन हालेलुया बाबा वास रे प्लीज प्रोवर्ब्स म्हणणेचें पुस्तक 14:30 वाचूं कित्याक टायमूय धांवता रोखडोच शांत काळीज एके कुडीचो जीव कितें रे पुता शांत काळीज एके कुडीचो जीव शांत काळीज एके कुडीचो जीव पूण कुन्नाटकाय हाडांक रोंटो कसो कितें कितें कुन्नाटकाय हाडांक रोंटो कसो शांत शांत पुता शांत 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 काळीज एके कुडीचो जीव शांत काळीज म्हणजे सुसेगाद आसताय कोण कुन्नाटपण कोताय कितें कोताय पूण आमी सुसेगाद ती म्हणटाय कोत्तें कोन्नी आमी मातसो मागया पुता तुमी पडनाकाय बाबा तुमी वचनाकाय आमी सुसेगाद रावया पूण कुन्नाटपाय कोत्तात ती एक झाड एक माड एक आंबो वो कसलेंय तुमगे घरा कडेन एक झाड आसता आनी कांय दिसांनी तें झाड वयल्यानी सुकोता पान सगळीं तांबडे जालें आनी पडो लागताय बावलें कितें जालें त्या झाडाक म्हाका सांगाय त्या झाडाक मुळाक कितें लागल्या कीड लागला रोंटो कितें लागला रोंटो लागला आनी भितरल्यान तें झाड कितें जाता मोत्ता ताका वयर सप्लाय पावना आनी तेजी पान सगळीं बावोन पडटाय एक कुन्नाटपण कोत्ता तसो तो मनीस जेलसी कोत्ता तो मनीस एनवी कोत्ता तो मनीस एका झाडाक राखता त्या रोट्या भाशेन तो सुकतलो आनी मोत्तलो म्हूण देवाचें उतर सांगता आनी करूं लागाय आयजसून आनी तुमी सुकताय सुकनाय ती चोयाय मागीर पोत्ती आनी जेलसी करूं जायी आनी तूं बरें दिसता तें आमी कुन्नाटपण कितें जाता कुन्नाटपण आमी करया मातशें पूण आतां देवाचें उतर सांगता जसो एका रुखाक आंब्याक पोंदाच्यान कीड लागोन त्या आंब्या येदें मोठ्या झाड मान उडयता तेच देव तुमचो नाश कोत्तलो म्हूण सांगता जी कोण दुसऱ्यांचेर नसायो कोत्ताय तांकां प्रेज द लॉर्ड पूण तूं नसाय कोन्ना ती सैतानान तुका घेयलां ताब्यांत आनी शिकयता नसाय करपाक आतां हालेलुया आनी तुज्यांनी आतां नसाय कोनासतना रावोंक जायना
हालेलुया. हालेलुया. हांव नांव काडना, हांव एक वस्तरी वळखता. हालेलुया. हालेलुया. आतां हांवें म्हगे ऑफिसां म्हणटा रोखडें कळटा तुमकां ही बायल ऑफिसां आसता म्हूण. हालेलुया. पयलेंसून अशें सगळें म्हाका हेल्प मागूं येताय, कंप्युटराचें ओ कितें येताय, सगळें येताय. आनी म्हजे सायडीक एक चॅर आहा थिंगा. आनी तांकां हांव पयलें सांगता, चॅर पयल्यांनी व्हराय आं. ना ना सर, आमकां कंप्युटराचें सारकें दिसती पडपा जाय, पयलें वचल्यार दिसती पडना आमकां. ओके, पूण सांबाळून बसात आं, बसत ते जाणा. ओके. कांय एक मनीस आसा, एक अस्तरी आसा, जेन्ना कोणूय ती बायल जावं ते चेडूं जेन्ना बसून उलोवपाक केन्नाय ऑप्शन आहा म्हणटकूच सकाळीं बीन दनपारां फ्री आसता तेन्ना ती कोण येता, घरा कितें प्रॉब्लेम जाला तो उलोवपाक लागताय. आनी म्हाका अशें जालें, काज जालें, आनी एक दीस सांगपाक लागलें म्हगे गोरकार अशें प्रॉब्लेम्स जालें आनी कितें, आनी ताका बरे भाशेन वर्ड ऑफ गॉड एक्सप्लेन. एक वस्तरी उत्ता जेन्ना कोणूय ऑप्शन अशें करून बोगले बसून उलयली म्हणटकूच ती बोवाळ मारूंक लागता थिंगा त्या सिटाचेर रावन. काबार जाता तेचें जिवीत भितरल्यान. कित्याक तें चोवपाक जायना दोग जाण बरे भाशेन कितें केल्ले, उलयल्ले. ओ मुद्दम त्या मनशाक उल मारप. हे बसल्यान सारिता हिंगे गो. हे भाशेन एक दुयेंस जालां नोसायेचें. तुमकां जर जायत जाल्यार काबार जातली तुमी, मेंटल सिकनेस जाता मनशाक. हालेलुया. नोसायेंतल्यान भायर सरपाक तुमी गूण आपणावपाक जायो आनी तो डेवलप करपाक जायो. आनी तो म्हणल्यार चॅरिटी ऑर ब्रदरली लव. हालेलुया. तुमचो दुस्मनाचो कोटेशन आहा ताका मॅथ्यू 5:43-48, मॅथ्यू 22:9 सांगना. तुमच्या भाव भयणाचो तुमी मोग करात, तुमच्या भाव भयणा पासत तुमी मागात. हे भाशेन हो मनीस जाता. हालेलुया. आतां सगळें करून घोडी पावचें नात. तेच फाटल्यान आसा दुसरी आमचें एक पाड संवय, बॅड हॅबीट, आनी तो म्हणल्यार ग्रीड, आशा आनी आशा. हालेलुया. सकाळीं ते मनीस 3 बी उठ्ठाय, 2 बी उठ्ठाय आनी रातीचे आनी कोडे 12 बी न्हिदताय ते बिझनेस चलयताय ते. कित्याक तांकां आशा ग्रीड म्हणटाय तांकां. असले मनीस आसाय तांकां न्हीद ना, आपल्या जिवा पोरवा ना, पूण तांकां जाय तें कितें करपाक जाय, दुडू एकठांय करपाक जाय, गिरेस्तकाय एकठांय करपाक जाय. तें केसो टायम ना कोणाक हॉस्पिटलान विजीट करपाक, कोण शेजऱ्या बोगले वचपाक, सोयऱ्यां येदींग वचपाक, वो कितें फंक्शन जाल्यार वचपाक, काजार जाल्यार वचपाक. कित्याक ते आर सो बिजी, टायड अप विथ देयर अर्थली वर्क एंड अदर थिंग्स. तांकां टायमूच ना, कित्याक तांकां आश जाल्या. देखून आमकां पवित्र पुस्तक एक बरें सांगता, लुकाच्या शिवर्तमान 12 वेस्परांनी 13 ते 21 वळींनी. लुकाच्या शिवर्तमान 12व्या वेस्पर 13 ते 21 वळींनी थंयसर आमकां एक गिरेस्त मनीस मेळटा. वयो ना. आनी त्या वर्साक ताका जायतें भात जाता, जायतें पीक जाता. आनी तो म्हणटा, हाय कितू म्हाका पीक जालां, कितू म्हाका भात जालां, कितें म्हाका गिरेस्तकाय जाल्या. तो आपल्या चाकरांक सांगता, ते कोडे आहाय ते मोडयाय आनी ताज्याहून व्हडली कोडी बांदय आनी सगळो पीक पाडो म्हजो भितर बोल्ल्या उपरांत हांव म्हणटलों, हाय म्हज्या जिवा, साबार वर्सां जाय तितलें हांवें एकठांय केलां. कोप्ये मौज मार आनी मौजेन जिवीत सार. हांव सांगता, पवित्र पुस्तक सांगता, ते स्टोरीन सांगता की हे भाशेन एक गिरेस्त मनीस आसलो, जायत तेको गिरेस्तकाय जाता आनी तो सांगता कोडी मोडयाय, व्हडली कोरयाय. ते बांदील उपरांत सांगता, हाय आतां साबार वर्सां मौजेन म्हजें जिवीत सारतलो. पूण तेच राती देव ताचे लागीं उलयता आनी सांगता, आयज राती तुजो आत्मो वचो आसा, परत वयचो आसा. हें जोडून दवरलां तें कोणाक तूं, कितें तुवें केलें, कोणाची तुवें खबर घेवंक ना, कोणाक तुवें आदार दिवंक ना, कोणाच्या चुरचुऱ्यांक तूं पावोंक ना, शेजऱ्याक तूं गरजेक पावंक ना. मोटर गाडयो आसल्यो तांकां हार्ट एटॅक येयल्लो, तांचो पुताक मण्णे मारले, ते रातीर तांकां जोर येयल्लो, पूण तुमी दारांक फिड्यो घालून बंद करून न्हिदोन आशिल्ली. तो मेलो ताचें कारण तूं जावन आसा. Wealth is a gift of God. It is to be shared with others.
देवान थोड्यांक जाणवाय दिल्या, मांडणी दिल्या, गिन्यान दिलां गिरेस्तकाय एकठांय करपाची. त्या उपरांत जाका सारकी जाणवाय ना गिरेस्तकाय एकठांय करपाची, ताणें ताचें सगळें तें वांटूंक जाय म्हूण देवाचें उतर सांगता. आनी तो सांगतलो, दियात दियात आनी तुमी घेतल्यात. गिव and it shall be given unto you. आणि भरून माप तुझ्या, याचे लूक 12:15 सांगता, भरून चेपून उतणेन तुजें माप देव घालतलो. तूं जेन्ना तुजी गिरेस्तकाय दुसऱ्या सगळें वांट्टाय तेन्ना. हितून तेका गिरेस्तकाय आसलोली, पूण तेच रातीर तेका आपयन वयलो. गिरेस्तकाय हिंगा आशिल्ली. चीत मनशां वगोता आसतना उपरांत रडोन Osama toi tu संसारांत आसतना मोतो गोस देव तुक सरगार घेवचो ना. हालेलुया म्हूण. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 पुता एकूच वाच आमकां पयले तिमोथींक 6 वेसवर 1 Timothy 6:7-10. चड जातलें हांव जाणा फादर. 1 Timothy 6:10. वाच पुता वाच. सगल्या वायटांचे मूळ म्हणल्यार गिरेस्तकायेची आशा. पोतून वाच. सगल्या वायटांचे मूळ म्हणल्यार सगल्या वायटाचें मूळ म्हणल्यार गिरेस्तकायेची आशा. सगळें वायटाचें जें आमचेर येता तेजें मूळ. पयशे जाय ना न्हू, पूण ईश्वा भायर पयशे करप त्या सगळ्या वायटाचें मूळ जावन आसा दुडवांची आशा. हालेलुया. पवित्र पुस्तकांत आमकां मेळटा न्हू भयणी. एक जुदास म्हणलो मनीस आहा की ना, तो शिसाहलो जेजू बारबर ब्रदर वयो ना, तो अपोस्टल आसलो न्हू. ताणें लास्टाक गोळ कित्याक लागून घेयलो? हो जुदास म्हणलो जाणाय भयणी तुमी. आनी तुमी अशें म्हणटाय कोणू हालसलोयत जाल्यार हो आनी ना जुदास असो मरे, जुदास जिबी असो मरे तूं अशें म्हणटाय की ना. आतां जुदासान गोळ कित्याक घेयलो? जुदासान जेजू कित्याक विकून दिलो, लावून दिलो? केसो आशे लागून? पयशांचे आशेक लागून जुदासान कोणाक विकून दिला? तुमी बी तशें कोनाकाय. तुमकां कोण पयशे दित म्हूण तूं कोर्टां उबे राव आनी आमी सदां मातशी विटनेस दियाय गो बाये. तो आमकां मारूं येवं ना, पूण तो मारूं येयलो म्हूण तूं सांग. कित्याक तूं आहलो न्हू थिंगा, आनी तुमगे तो शेजारी गोडी आसतलो, तुगे भाव आसता तो तुका आपयता तो कोर्टां विटनेस दिवपाक, ओ तुगे कोण घोव आसता तो तुगे पूत आसतलो. तूं जुदासा भाशेन विटनेस दितली जाल्यार जुदासाचेर मरण येयलां. ताणें फाल्स विटनेस दिलां. वयो ना, तूं पयशे मेळटाय म्हूण असलें फाल्स विटनेस दिनाका. जुदासान ते 30 नाण्यांक लागून गिरेस्तकायेक लागून पयशे आशे बोलोवन जेजूक विकलो म्हज्या सोम्याक. शेवटाक ताचे भितर अंतस्कणाचो किडो ताका खावंक लागलो आनी सुसेग पिड्यार जालो, मेंटली ऑफ जालो आनी गोळ घेवन जिवेशी मेलो. जी कोण गिरेस्तकायेची आड नितीन आनी आडगां करून आनी असो टायमा भायर देवाक टायम दिनासतना, पेल्याक टायम दिनासतना, देवाचे रूल मांडण्यो पाळिनासतना जी गिरेस्तकाय एकठांय करतात त्या भयणाचे, भाव भयणाचे असलेंच जिवीत जावंक पावता. गिरेस्तकाय जोडून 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 तांची हाडां झरतात आनी काबार जातात, पूण उपयोग करूंक पावनात. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आतां गिरेस्तकाय जेन्ना मनशा जो मनीस आशेन बोल्ला, आशेचो आनी अशें म्हणटाय शी ते मुगे भाव तो मुगे भयण ती हांव काजाक कोण दिल्लें, आमगे पायन त्या भाट गेलोलें, आमगे मायन त्या भाट गेल्लें, पूण हो आशेचो आमकां दोगांय भयणीक कांय दिलें नाय. आमगे दोगांय आनी तो ताणें एकल्यान हायलो, ताणें भावान आमकां कांय दिनासतना आशेन बोल्लो तो. आशेचो गिरेस्तकाय आशेचो, जमणी आशेचो, पयशे आशेचो, हे भाशेन उलयताय की ना. हालेलुया. आनी आशेन बोत्तो मनीस न्हू, जाका आस आहा न्हू, तो पयलीं काम करता आनी तें म्हळ्यार फोटी मारपाचें. जाका दुडवां आस आहा न्हू तो फोटी मारता. आनी ती समज मडगांव बाजारांत वच, खंयच्या मार्केटांत वच,
गो बाय नुस्तें बरें ताजें आहा मुगो बाय ताजें आहा मुगे आत्तां येडे हाडला मुगो बाय तें सामकें फ्रेश आहा तें चय गो. एक्चुली सकाळीं तें सांजी कितें म्हूण सांगना ती आंबोण त्यात ती गिरेस्तकाय करपा जाय ती पयश करपा जाय अशें करून चोयलां तुमी केन्ना चोयलां वय आंबे बरें हय बाय सांग बरें तें सांग अशें गॉड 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 हांव सांग घोस्ताचें आवय एकदम बरें तें सांगोन ते फोटी मान ते कितें करूंक जाय पयश कर हांव सांग रोकडो वतना भायर रोकडो वतना म्हाका हे पयशे पयले डिपॉजीट कोरे तो फोटो येता हे पयशे करूंक जाय तो मनीस पयलो फोटी मारता हालेलुया. देखून देवाचें उतर सांगता जुवांचें शिवर्तमान 8:40 वळींनी गॉस्पेल ऑफ जॉन चॅप्टर 8 वर्सीस 44 सांगता देवसार फोटीचो बापूय जावन आसा मुळाक थावन तो प्राण घातकी आनी फोटी मारीत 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 देवाचे पोरशेक तो पिडार करता. पूण आयज ही देवाची पोरजा हे रातीर ह्या कोपेलांत एकठांय जाल्या ती देवचाराचे फोटींक ती आयकोची ना ती मरोंक तयार आसतली पूण फोटी तांच्या तोंडांतल्यान भायर सरची ना. सोत तूं जाणा जातलोय आनी सोत तुका स्वतंत्र कोत्तलें. नो द ट्रूथ एंड द ट्रूथ वील सेट यू फ्री. हालेलुया. Praise you Jesus. Hallelujah. Hallelujah. तुमकां जर हे आशेंतली दुडवांचे आशेची पयशांचे गिरेस्तकायच्या आशेंतली भायर सरोंक जाय जाल्यार तुमी एक गूण डेव्हलप करूंक जायो जो देवान आमचे भितर घायिल्लो आसा तो गूण तुवें वयर काडूंक जायो आनी तो म्हणल्यार जेनोसिटी म्हणल्यार उदारपण. म्हाका दुसऱ्याचें कांय नाका पूण म्हजेंच जाल्यार हांव दुसऱ्याक दिवंक रेडी आसा. हालेलुया. आतां तुमकां जरी हांवें मुगे स्टोरी जरी सांगूंक लागल्यार तुमकां रोखडी आतां सगळो संवसारूच चिंतनाचो. हालेलुया. तें एक दिवपा जाय टॉक चिंतनाचें. हालेलुया. सो दोळ्यान दिसती पडलें की ना कितें जाता हें चिंतप बिश्टें चिंतप येता वो ताका पयलीं चोवपाक जाय तेणें सांगाय रे बुदा हे दोळ्यान चोयले उपरांत चिंतप येता की ना. आतां दाविदान वयर टॅरेसीचेर रावन धेंपा रावन तो अशें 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 करून बेकार आहलो तो आतां येतोलें स्लॉट लेजिनस तो दावीद बेकार आहलोलो आनी तो एसो पासय मारतालो. आयडल मायंड इज डेविल्स वर्कशॉप. आयडल मायंड इज बेकार मन सैतानाचें काम कोत्ता. हालेलुया. ओ दावीद पातच्या टॅरिसीचेर भोंवतालो घुंवतालो आनी जेल तें जिरयतालो. प्रेज द लॉर्ड. एसो भोंवता आसतना तेगे नदर सक्कल गांवां पडटा आनी एक बायल सोबीत कितें जाता न्हांवता. तेज कानान चोयली ते बायलेकू हातान चोयली नाकान चोयली तोंडान चोयली लास्ट ऑफ दी से दॅट लास्ट ऑफ दी ना सगळें म्हणय आनीक फाट म्हूण लास्ट ऑफ दी तातो पयलें कित्यान घडटा दोळ्यांनी. हालेलुया. आनी तो चोयता ते बायलेक दोळ्यान चोयता ती चोयले उपरांत त्या दोळ्यांतल्यान तिगे नदरेंतल्यान तेजे आनी तेज कनेक्शन जाता आनी तो ते बायले भितर आसलो तो मेळो आत्मो सैतान आसो ताका सांगता चोयल्या मरे फळ कितलें खावंक रुचीक तें पळोवंक सोबीत तें अशें म्हणलें की ना थिंगा वय. आनी तो चोयता आनी तेजे काळजांत ह्या दोळ्यांनी आशा तयार जाता तेचे कुडीचो संबंद करपाचो. हालेलुया. देखून दोळ्यांचेर कंट्रोल दवरप एक चड बरें इम्पॉर्टंट जावन आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखून जेन्ना हे आशेंतल्यान तुमी भायर सरोंक सोदताय जाल्यार एक गूण तुवें डेवलप करपाक जाय. आनी हांवें तुमी म्हजी खबर सांगूंक वयतालो पूण तुमकां नाका जालो चिंतनी येवपाक जाय न्हय. हांव ल्हानपणीसान हें प्रेज एंड वर्शीप ह्या उतरान भितर सरलो पळय आत्म्यांगे काम आसलोलें तें आनी त्या तेंपार जायत्या गांवांनी आमी मागणी करूंक भोंवले. रातीचे मागणी करताले. हुंच्यान दीस जाता कितें जाता तें कांय कोण नासलें. जे वय तितले कडेन जेन्ना मोठे मोठे बी घरांनी गेले जाल्यार एक दीस घरांनी गेलो
गेलो आनी हांव प्रेयर केलें थिंगा आनी तेंचे डायवर्स जाताले आनी त्या डायवर्सांतल्यान जेवण तांकां समाधान केलें तेगे उतर तांकां पवित्र पुस्तका प्रमाणे शिकयलें हें कितें कात तें हांव जाणा अस्तोरेची मिस्टेक जाल्या तुगेली मिस्टेक जाल्या दोगांय गेली पूण तेगे उतर कितें सांगता हो डेवलप कोण केलो तें जालो परत पोत्तून समज जालो एकवट जालो आनी तो म्हाका सांगपा येयलो हांव तुका मोटोर घेवन दिता एक आतां कित्याक तेन्ना तांगे एकलो भुरगो आशिल्लो तो 3 वर्सां आशिल्लो आनी दुसरो आसा तो 5 ते 6 वर्सां आशिल्लो आनी त्या टायमार तो डायवर्स जातालो आनी तो मागीर येयलो आनी सांगपाक लागलो हांव तुका एक मोटोर घेवन दिता कित्याक इतले व्हड संकश्टांतल्यान तुवें म्हाका वाटायलां आनी आय वॉन्ट टू बाय यू ए पालियो कार हांवें सांगलें फुक्या दिलां म्हाका फुक्या देवान हें देण दिलां हांव तें फुक्या कितें कोत्ता दिता खूंय घेवंक जाय खूंय करूंक जाय तो म्हाका कितें कोत्तलो कोत्तलो हालेलुया जेन्ना म्हाका जेरुसलेमाक वचपाक जाय आसलोली मद्रासाक वचपाक सॉरी जेरुसलेमचे ट्रिपीक वचपाक जाय आसलें एक दीस एक भाव येता आनी पयलीं तें आतां आनी म्हाका सांगता हांव एक फॅमिलीन गेल्लो ते फॅमिलीन अशें प्रॉब्लेम जालां हांवें म्हणलें कितें प्रॉब्लेम जालां जेन्ना ते जेवणा मेजाचेर बसपा वयताय तेन्ना कोण जेवणा मेजा वयले उठ्ठाय जेन्ना ते न्हिदूंक बेडरुमा वयताय कोण न्हिदोन बेडा वयले भायर सोदताय देखून तांकां भिरांत दिसता तेंगे घरांत आतां रावपाक जेन्ना ही फॅमिली जेवणाक डायनींग हॉलान वयता तेन्ना मेजा वयर कोण बसलो ते उठ्ठाय जेन्ना ते रातचे न्हिदोंक धांक बी वयताय तेन्ना बेडरुमाक कोण न्हिदलो ती भायर सोदताय एक मेळ्या आत्म्यांनी ह्या घराचेर कब्जा केल्लो ह्या घरांत रिंग गेल्ली आनी हे मेळे आत्मे हे भाशेन तांकां सतायताले प्रेज द लॉर्ड पूण जेन्ना जेजून ह्या खुर्सार कितकोन मेळ्या आत्म्यांक जिवेशी खेळायला आनी मोरनाक कॉन्कर केलां तें सगळें तांकां शिकयलें थिंगा आमी प्रेज एंड वर्शीप केलें त्या घरांत बरें करून जेजू क्रिस्ता रगत गेलें त्या घरांत पवित्र आत्म्याचो उस मागोवन गेलो कोणशांनी त्या घरांत आनी देवान त्या घरांत एक व्हड ती मिलाग्र केली आनी त्या दिसाक सावन एक पासून मेल्ल्यांची ना म्हळ्यार मेळ्या आत्म्यांची सावळी त्या घरांत दिसती पडोंक ना खालीच तो भाव ही खबर जायते तेंप जालो खालीच तो आयला तो बोटीचो कॅप्टन आसा तो एका अमेरिकाच्या चेडवा लागीं खाजार जाला प्रेज द लॉर्ड जायतो गिरेस्त तो पूण इतलो कालतो तो तुज्यांनी सांगूंक जायना तो इतलो ल्हानवीक तो हांव आनी तूं जरी तसो गिरेस्त आसलो तेगे घर आसलोलें तेगे घरांत न्हू बाबा अशें करून टेबल टेनिसान खेळपा इतलें ग्रावंड अशें व्हडलें घर प्रेज द लॉर्ड पूण इतलो खालतो आनी तेन्ना तो येयलो आनी सांगपाक लागलो नो ताका खबर पावली हांव जेरुसलेमाक वयता म्हणून आनी तो बेगीन बेगीन गेलो आनी पयशे फारीक केले ताणें इतलेंच न्हू वयता आसतना सांगलें $1 घे आनी तूं कितें उपाशी कितें तूं पोत्तून असो दुख्ख कश्टान येवंक तुज्यांनी जायना जें जेजून हांगासर केलां आनी म्हाका दिलां तें उद्धार पोसणा सावन हांव ही टिकेट तुका दितां प्रेज द लॉर्ड असलो तुजो दोनी दियात आनी तुमी कितें दियात आनी तुमी घेतोल्यात कितें पयलीं तेंपार न्हू भाव भयणानो तुमी जाणाय तुमगे माय आनी तुमी शेपाय बी आसतना आंबे लागतालो एक आंबो लागतालो त्या आंब्याचे आंबे काडटाले आनी सगळ्या सोयऱ्यां पावयतालीं वय हो ना आतां आंबे राकायल चोयल्ले दुसऱ्या आंब्या नाय आनी कोणा खबर पासून आंबे खेदोंक आनी किल तेमी पणस लागताले आनी सांगताले वयर आहा तो माशेनाक सकयल आहा तो तितवाक सायडी आहा तो बायेक वयर आहा तो हळे बाबाक तेशे आहा तो आमगे ते शेजानीक आनी तो मोटे आहा तो फादराक आतां तुम ते खूंय हाताय आनी कोणा दिताय आनी हुंच्या ऐकताय ती कांय कळनाय हालेलुया देवा खारगा प्रेज द लॉर्ड फादर बंद रावता हांगासर सो हें डेवलप करपाक जायो जेनरसिटी कित्याक तुमी जरी आशा जरी केली न्हू भांगरां दुडवांची आनी तो फादर सांगतलो थिंगा इन द बूक ऑफ एक्लेसियास्टिकस उपदेशक म्हणटा त्या बुकाचेर सांगतलो पोलकेपणाचें पोलकेपण आतां उरली लास्ट कुडीची वंदावणी उरलोली आनी मागीर
कुडीची वंदावणी उरल्या फादर ग्लाटनी जायतें जेवप जायतें पिवप कित्याक थिंग सांगतलो तो प्रोवर्ब्सान सांगतलो मुन्नेच्या पुस्तकान जेन्ना ग्लास अशें करून दवरलो आनी सोरो ओतलो तो सांगता जेन्ना ग्लासान सोरो ओतलो म्हणटकूच तो चकचकता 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 आनी ग्लासांत आसलेलो सोरो तुका पळयता तूं सोऱ्याक पळयता आनी तुजी जिबेक उदक सुटोंक लागता आनी जेन्ना तूं ताका गोंठ मारता तेन्ना तो शैतान सांगता हांव सर्फाच्या रुपान त्या ग्लासान भितर आसा आतां ताचे हांव भितर वयतलो आनी ताका हांव घास मारतलो आनी ताचो इबाड करतलो टायम ना हें सांगपाक टायम काबार जाता हालेलुया सामकें इम्पॉर्टंट उरलोलें फादर आनी घडयेन राग येता आनी जिवीत कितकोन सारकें काबार जाता आमचें कोणें हो राग हाडला खंयच्यान हो राग येयलो आनी रागाक कितकोन म्हणो त्रास दिता आमकां राग दुसरे फावटी संदी मेळ्ळो जाल्यार रागा विशीं जेवणा विशीं कितको रागांतल्यान देंवचार भितर सोदता जेवणांतल्यान देंवचार भितर सोदता आनी आळशीपणांतल्यान देंवचार कितकोन भितर सोदता तें आमी पळयतले चड देव बरें करूं तुमकां आनी एक आमी देवाक आर्गां दिवन म्हणुया हे आमकां पवित्र आत्म्यान आदार दिलो हांव म्हज्या लागीं उलोवंक जायना प्लीज तुमगे मागण्या सपोर्ट तुमगे सगल्यांक गेल्या मागण्या सपोर्ट हात वयर काडून वाखाणी करे हालेलुया Hallelujah, hallelujah. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Separe para bare separe ra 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 ra. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Bodol Kalis Moshe. Brother, please sing. Gormakano Bodol Kalis Moshe Zauk Tuje